Cristaच्या कुसाते खूप जाय ताचे ते आमकां सोडवून जिवीत आनी जीवन पावून ताचे वरवीं आमी बचाव जाल्या आनी आमकां सुटका मेळ्ळ्या. देव आमची दया करून आनी आमकां आशिर्वाद दी. आपल्या मुखामळा सोडून तुमचेर फकावून आनी आमची दया आमी आमच्या जेजू क्रिस्ताच्या कुर्सात लेकूंक जाय ताचे ते आमकां सोडवून जिवीत आनी जीवन पावून ताचे वरवीं आमी बचाव जाल्या आनी आमकां सुटका मेळ्ळ्या. देव आमची दया करून आनी आमकां आशिर्वाद दी. आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तूं आमचेर फकावून आनी आमची दया कर. आमी आमच्या जेजू क्रिस्ताच्या कुर्सात लेकूंक जाय ताचे ते आमकां सोडवून जिवीत आनी जीवन पावून ताचे वरवीं आमी बचाव जाल्या आनी आमकां सुटका मेळ्ळ्या. देव आमची दया करून आनी आमकां आशिर्वाद दी. आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तूं आमचेर फकावून आनी आमची दया कर. मोगाचेनो ह्या मिसाच्या बलिदानाची तेसावां ह्या पर्यासात अर्गां जावन हे मिसाचें बलिदान भेटयता लिओरा जियाना कार्वाल्लो नित्यादार वाडो दुल्सेन डिसोजा वेलांकणी वाडो सिस्टर रीमा आनी रीना मोंतेरो पोवीज कालजा वाडो ग्लेन लविटा साल्डाना पोवीज कालजा वाडो क्लिओना डिसोजा मांगलोर पुलगत्रेंतल्या आत्म्या बसून मीस भेटयता जुलियाना कुटिनो लानपूल वाडो घरच्या हलमा बसून मीस भेटयता ग्रेटा डिसोजा मादर तेरेजा वाडो रॉबर्ट डिसोजा निकोटाम नित्यादार वाडो देवदीन दल्ल्या सर याजकांच्या आत्म्या बसून मीस भेटयता रॉबर्ट डिसोजा निकोटाम नित्यादार वाडो देवदीन दल्ल्या सर याजक आनी धर्मिकांच्या आत्म्या बसून मीस भेटयता जुलियाना कुटिनो लानपूल वाडो देवदीन सिसिलिया आनी वलेरियन वेगसाच्या आत्म्या बसून मीस भेटयता स्टॅनी वेगस आनी कुटाम नित्यादार वाडो. ह्या सर्व तेसावां खातीर ह्या बलिदाना वेळी आमी मागता आसतना आमची तेसावां मागणी सुमयाच्या पांयतळा समर्पण करया. सुमयेची मजत कृपा आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर आमी मागता आसतना आज प्रत्येक जावन सकड याजकां खातीर आमी विशेश तरान मागया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाच्यानो पवित्र हप्तो आमी आराम केला. आज जावन बगेंत हप्त्याचो त्रिदोम सुरू जाता. जेजू आमच्या सडवणदाराच्या जिणयेंतले आमच्या सडवणेचे पवित्र घडितां आज जावन आमी नियाळताव आनी समरमताव. हे पवित्र संजेर आमच्या सोम्याच्या निमाण्या जेवणाचो उडासकाण हो संभ्रम आमी चलयताव. आयच्या ह्या पवित्र दिसा 3 पवित्र संगती आमी नियाळताव. आमच्या आत्म्याचो पोस करच्याक पवित्र एवकारिस्त घडोवलो दीस आनी हो एवकारिस्त पवित्र संस्कार क्रिस्ती परजेक दिसपट्टे लाभच्याक व्हडदीचो संस्कार घडोवलो दीस
तशेंच पेल्याच्या मोगाचो उपादेश नवो उपदेश जावन जाल्लो दीस ह्यो तिनी पवित्र संगती सांगाता घालतना पवित्र युकरिस्त जाता आनी होस्त संभ्रम आमी आज संभ्रमताव. युकरिस्ता मारिफात आपलेंच महासरगत आमकां दिल्ल्या सोम्यांक अर्गां दितना ह्या जाका पसत देवाक हरसया आनी सर ह्या जाका पसत ह्या बलिदाना वेळी मागया. पेल्याच्या सोवेन सोम्या परीस आमी मोडून एकामेकाचो मोग करून युकरिस्ताचे व्यक्ती जावया. पेल्याचे पांय धुवन पेल्याच्या सेवेन आमकांच मोडूंक जाय आसची कृपा ह्या बलिदाना वेळी जोडून घेवया. भाव भयणीनो आनी भुरग्यांनो, आयच्या दिसाचो म्हत्व आमी जाणा जाल्यार येवकरिस्त आमच्या जिणयेचें केंद्र. ह्या येवकरिस्तांत पात्र घेवंक आनी देवाक अर्गां दिवंक आमी एका कुटुंबा भशेन हांगा आसा. तर देवाक आमी अर्गां दिवया. हो दीस हो निमाणो ब्रेस्तार ताणें आमकां फोव केल्ल्या पसत आनी आमी सांत फोव ते बरी आमी पात्र घेवन कृपा आनी आशिर्वादा जोडूंक बळ मागया. हजकत आमी सुकोवन पडल्या, विविध रितीन सुकोवन पडल्या. येवकरिस्ता थंय आमी निर्लक्ष दाखयल्या. फोव ते तयाराय नासता ह्या मिसांत आमी पात्र घेतला जावं पुरो, पूण आज बरी तयाराई आमी केल्या. 40 दिसांची तयाराई करून आज हें मिसाचें बलिदान भेटोवंक संतोशान आमी आसा. तर देवाचो आदार मागया. हाजें पूर्ण हाचें प्रतिफळ आमचेर, आमच्या कुटुंबाचेर, आमच्या तेसांवाचेर आनी सर्व समाजाचेर तें पडोवंक. हजकत आमी पातकांची दूख धरून नितळ काळजान हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमकांच आमी तयार करया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडां उसारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदांच हांव उपकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्पर देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. आमी
उजव्यात पोचलाय, आमचे मागणे मानून घे. पित्या पवित्रज्ञा सांगाती, देवा बापाची महिमे. जेजू ख्रिस्ता, एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. प्रार्थुयां. भोवमोगाळ बापा, आप कुशेन मरण सुसूंक आपणाक परधीन करूंक वेतलो त्या राती तुज्या एकल्याच पुतान घट नातलो मोग दाखोवंक शिसांच्या सांगाता निमाणें जेवण केलें आनी तें संवसार सरापर्या नवें बलिदान कशें आमी करचें म्हूण ताणें फरमायलें. ते रातीच्या भोव पवी जेवणाक दिनवाशे काळजान आमी हांगा ह्या वेळार एकठांय जाल्या आनी येदा वर्त्या गुटांतलें तुजें दैवीक जिवीत मोग परिपूर्ण बर्तेन आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याचे एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. निर्गमन पुस्तकांतले वाचप. इजिप्तांत सरेश्परान मोइजेक आनी आरोनाक म्हळें, हो म्हयनो तुमकां 6 म्हयन्यां पैकी पयलो जातलो. वर्साचो पयलो म्हयनो तो तुमकां जातलो. इस्रायलाचे सगळे परजे लागीं उलोवन तांकां सांगा, ह्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा तुमच्या मदल्या हर एकल्यान एक शेळी तालास करूंक जाय. एक गरेण्याक एक शेळी. ती शेळी खावंक एक कुटुंब भोव ल्हान जायत जाल्यार ताणें आपल्या घरा लागीं वस्ती करतल्या शेजारा संगी मेळोवन तांचे संख्ये प्रमाणे ती वांटून घेवची. हर एकलो कितलें खातलो तें पळोवन शेळी विंचूंक जाय. शेळी जावंक जाय कसलेंच आयब नातलेली, दादली आनी एका वर्साची. बकऱ्या वा बोकड्या मदली तुमी ती विंचयेत. ह्या म्हयन्याचो 14वा दीस पर्यंत तुमी ती सांबाळोंक जाय. त्या दिसा सांज जाताना सगळे इस्रायल परजेन शेळयांक दिवशी मारूंक जाय. उपरांत इल्लें रगत घेवन ज्या घरांत शेळयेचें मांस खातात त्या घरच्या दारवंताच्या दोनी खांब्यांक ताचे मदले वयले पाटयेक तें सारोंक जाय. तेच राती शेळयेचें मांस तुमी खावंक जाय. उज्यार भाजून बेकामीर उंड्या आनी कोडू भाजये सोवें तुमी तें खावंक जाय. हे परी तुमी तें खावंक जाय. तुमच्या कांबराचो पाटो बांदा, पांयांक वाणो घाला आनी हातांत एक दांडो घेया. वेगवेगळी तें खाया. सरेस्पराच्या मानाक संभ्रामची फास्ट परब ही. ते राती हांव इजिप्तांतल्यान उतरून वेतलो आनी इजिप्ताच्या हर एका प्रथम जनिताक जावं मनशाक जावं मनजातीक दिवशी मारतलो. हांव इजिप्तांतल्या सर देवांक शिक्षा लायतलो. हांव तो सरेस्पोर. तुमी वस्ती करता ती घरां दाखोवन दिवचे शेळयेचें रगत एक खुणा जातलें. तें रगत पळयतच हांव तुमकां कांय वायट करिनासतना मुखार वेतलो. हांवें इजिप्ताक शिक्षा लायतना नासाचें खर्ग तुमचेर येवचें ना. हो दीस तुमकां एक उगडासो दीस जातलो. तुमी तो सरेस्पराच्या मानाक एक परब कशी संभ्रमतल्यात. संततींत संतती पर्यंत हो उत्सव एक शाश्वत कायदो कसो तुमी संभ्रमतल्यात. देवाचें उतार हें. देवाचे ओडकार. आमी अर्गां दिवंक सेवतां ती संस्काराची कास. क्रिस्ताच्या रक्तांत आमकां वांटेली करता. आमी अर्गां दिवंक सेवतां ती संस्काराची कास. क्रिस्ताच्या रक्तांत आमकां वांटेली करता.
कितें हांव पाटी दिवं सर्वेस्पोरा ताणें म्हाका केल्ल्या इतल्या बरेपणा सोडवणेक अर्गां दिवची काल्स हांव उबारतलो आनी सर्वेस्पोराचें नांव हांव वाकणतलो. आमी अर्गां दिव सेवता ती संस्काराची कास क्रिस्ताच्या रक्तांत आमकां वांटेली करता. सर्वेस्पोराच्या दोळ्या मुखार ताच्या भक्ताचे मरण भोसवादी. हांव तुजो साकर तुजे साकरणी सोपूत म्हज्यो सांकली तुवें मोडून उडयल्याय. आमी अर्गां दिव सेवता ती संस्काराची कास क्रिस्ताच्या रक्तांत आमकां वांटेली करता. अर्गां दिव सेवता ती संस्काराची कास क्रिस्ताच्या रक्तांत आमकां वांटेली करता. साम पावलून कोरिंगरांक बरयल्ल्या पयल्या पुस्तकांतलें वाचप. भावा भयणीनो, जें कितें सोम्या लागचें हांवें घेतलां तेंच तुमकां हांवें सांगून दिलां. म्हणजे सोम्या जिजून तो पराधीन जालो ते राती उंडो घेतलो. देवाक अर्गां दिवन तो मोडलो आनी म्हळें, ही म्हजी कूड तुमचे पासो दिवची. हे म्हज्या उगडासाक करा. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली आनी म्हळें, ही काल्स म्हज्या रक्तान थीर केल्लो नवो सल्लो. जितले पावटी ती तुमी पियेतात तितले पावटी ते म्हज्या उगडासाक करा. कित्याक जितले पावटी तुमी हो उंडो खातात आनी ही काल्स पियेतात तितले पावटी सोम्याचें मरण तो येसर तुमी परगट करतल्यात. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सांजो हांव परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. पास्क परबे आदीं जेजू हो संवसार सांडून बापा सरशी वेची आपली वेळ घडी लागीं पावली म्हूण जाणा आसलो. संवसारांत आसलेल्या आपल्यांचो ताणें मोग केल्लो, पूण आतां संपूर्ण तरान तांचो मोग करून दाखयलो. तांचें सांजेचें जेवण चलतालें. जेजूक विश्वासघातान पाराधीन करी जाय म्हणून
सैतानान सिमांव इस्कारियोताचा पुता जुदासाक मनांत येदोळूस गट केल्लें. बापान सर्व वस्तू आपणा स्वाधीन केल्यात आनी आपूण देवातावन येवन देवा थंय पाटी वेता म्हूण जेजू जाणा आसलो. देखून जेवणार तावन तो उठलो आनी आपले वयले वस्तूर काडन दवरून एक तुवालो ताणें पेंगटाक बांदलो. उपरांत एक आयदनांत उदक वतून आपल्या शिसांचे पांय धुवंक लागलो आनी आपल्या पेंगटाक बांदिल्ल्या तुवाल्यान ते पुसूंक लागलो. तो सिमा पेद्रू सरशीन आयलो. पेद्रून ताका म्हळें, सोम्या तूं म्हजे पांय धुताय? जेजून ताका जाप दिली, हांव कितें करतां तें तुका आतां समजना, पूण मागीर समजतलें. पेद्रून ताका म्हळें, म्हजे पांय धुवंक हांव तुका केदींच सोडिना. जेजून ताका जाप दिली, हांव तुका धुयना जाल्यार म्हजे सांगाता तुका वांटो आसचो ना. पेद्रून ताका म्हळें, तशें जाल्यार सोम्या म्हजे पांय मात्र न्हय, म्हजे हात म्हजे माथेंय धू. जेजून ताका सांगलें, जो कोण नाला ताका मुखार धुयजे म्हूण गरज ना, तो सगळोच नितळ आसा. तुमी नितळ आसात पूण सक्कड नात. आपणाक गातान फारादीन करतलो कोण म्हूण तो जाणा आसलो. देखूनच तुमी सक्कड नितळ नात म्हूण ताणें म्हणलें. तांचे पांय धुवन जाल्या उपरांत आपलें वयलें वस्तूर परत्यान न्हेसून तो पंक्तीर बसलो. हांवें तुमकां कितें केलें तो तुमकां समजलें मो? विचारलें ताणें. तुमी म्हाका मेस्त्री आनी सोमी म्हूण आपयतात. तुमी तशें आपोवचें तें सारकें, कित्याक हांव खरोच मेस्त्री आनी सोमी. हांवें जर तुमच्या मेस्त्रीन आनी सोम्यान तुमचे पांय धुले तर तुमी एकामेकाचे पांय धुयजे. हांवें तुमकां केल्ले बरीस तुमी करच्याक हांवें तुमकां एक देख दिल्या. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, युवजनांनो आनी भुरग्यांनो, पुवी सभेंत आज एक वर्तो दीस. निमाणो ब्रेस्तार येवकरिस्त याजकपण आनी सेवा ह्या तीन संगती विशांत आमी प्रमुख तरान नियाळटा. आनी आज आमी प्रत्येक तरान याजकी मोनियारपणा विशांत नियाळ करया. म्हज्या भाव भयणीनो, याजका विशांत आमी जाणाव आमच्या जिणयेच्या विविध हंतांनी ल्हानतावन जल्मातावन मरणा पर्यंत आमकां याजकाची गरज आसा, जी साळवळ आसा. आमच्या कुटुंबांत याजक आसात, आमच्या संबंदांत याजक आसात, आमच्या फिरगजेंत याजक आसात. देवाक आमी अर्घां दिवया. त्या देखून याजक म्हळ्यार कोण? थोड्यो सर तुमचे मुखार हांव दवरतां. निसर्ण. एक निसर्ण ह्या लॅडर सकयल तावन वयर शेत वयर तावन सकयल येवयेत. तशेंच एक याजक लोकांची मागणी, लोकांची तेसावां देवाक तो व्हरता आनी देवाची कृपा, देवाचो आदार, देवाची बुजवण तो मनशांक हाडटा. निसर्ण तो जाता. दुसरें, याजक एक सोंको आसल्या बरी. ह्या ब्रिज्जान कितें जाता? लोक आलतोडी तावन पलतोडीक येता आनी पलतोडी तावन आलतोडीक येता. आलतोडीक आनी पलतोडीक तो संबंद तो सांको ह्या ब्रिज रस्ता. तशेंच एक याजक साक्रामेंता वरवीं लोकांक ह्या संवसारांत तावन आनी एका संवसारा मदें एक बांद जाता. पवित्र स्नानांत आमी पळया ताका देवाची भुरगीं करता. येवकारिस्ता मुखांत्र उंडो आनी वायन आसलें जेजूचें मांस आनी रगत करून मनशा कुळा थंय तो संबंद तो रचता. लोकां मदें एकामेकां मदें संबंद तो रचता. ह्या कुमसाराच्या साक्रामेंता मदें आमचीं पातकां
तो देवाक भेटयता आनी देवाची बुजवण देवाचें बक्षाने मनशांक दिता. ते देखून एक संको आसल्या बरी, ब्रिज आसल्या बरी. आनी एक सर हांव दिवयेत एक ATM मशीन, एनी टायम मशीन. ह्या जाका लागीं विविध गरजेन आमी येता, विविध गरजेन. भुरग्यांक तांकां समजोवंक, ह्या पवित्र नान दिवंक, काजारी सक्रामेंताक, ह्या विविध कश्टांनी अडचणींनी दबावान मनीस कंगल जाल्ल्या वेळार, जिणेंत निरासपण देदेस्पर जाल्ल्या वेळार, ह्या मरणाच्या वेळार, काजारा वेळार, विविध संदर्भांनी दीस रात म्हण लेखीनासतना लोक ताच्या लागीं येता आनी हो याजक दिता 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 सर्वस्व दिता. त्या देखून एक ATM मशीन आसल्या बरी. आनी एक सर दिवयेत याजक एक 24/7 न्यूज चॅनल आसल्या बरी. देवाचें उतर आमकां कोणातावन मेळटा. विविध संदर्भांनी आमच्या परिस्थितीक लागू जावन देवाचें उतर तो सांगता. आत्मीक गजाली आतां आमी पळयता, वेबसायट आसात, सोशल मिडिया आसा, मनीस रिल्साक संतोषाक कुशलायक वेता सोन आत्मीक गजालीक तरणाट्यांतय भुरग्यांतय तें उणें जालां. आनी ह्या वेळार आतांच्या संवसारांत देवाचें उतर, आत्मीक गजाली, देव ह्या वेळार कितें सांगता तो एक ताळो जाता, देवाचो ताळो जाता, एक प्रवादी जाता. त्या देखून एक 24/7 न्यूज चॅनल. त्या देखून म्हज्या मोगाचें न्हू ह्यो सर आमकां सांगतात पापा पियूस 12वेची ती उतरां. ह्या जग जाता मध्यस्थ कोश्टोंच्या संवसारामध्ये आणि समाधानाच्या सर्गी राजामध्ये, दोन संवसारामध्ये तो एक मध्यस्थ जाता. क्रिस्ताचो प्रतिनिधी तो आणि देवाच्या संस्काराचो करबारी. देवाचे संस्कार सक्रामेंतो संभ्रमता. सल्वासावांचें काम म्हणजे आत्म्यांक देवातय आनी देवाक आत्म्यांनी हाडचो क्रिस्ताचो मणयारी. ह्यो सर पापा पियूस 12वेची ती उतरां आमकां परगडटा. तो एक मध्यस्थ. पापा जुआंव पावलो दुसरो कितें म्हणटा, आपल्या 50 वर्सांच्या याजकी त्या एनिवर्सरी वेळार 50 वर्सां ताची जिविताची याजकपणी आसतना एक आपुरबायचो बूक काडटा, गिफ्ट अँड मिस्ट्री. तो म्हणटा याजकपण एक देणें आनी एक गूट. ते एक देणें, ते एक गिफ्ट. कोणी तें मागोवन खाणोवंक जायना. देवान दिल्ले करीत तें जोडूंक जायना. देवान दिल्लें तें देणें आनी तो एक गूट. मनीस देव मनशां मदें जियेता आनी मनशांक आपणाचो तो करता म्हणलें कळयता. ह्या सा अगुस्तिनाची उतरां तो सांगता, कितें हांव तुमकां तें म्हाका भिरांत दिसता, पूण कितें हांव तुमचें सांगता तें बुजवण दिता. कितें हांव तुमकां भिरांत दिसता, कित्याक तुमकां हांव एक याजक. तुमच्या सांगता म्हाका एक बुजवण मेळटा, कित्याक तुमच्या सांगता हांव एक क्रिस्तांव. एक याजक जावन हांवें तुमकां देख दिजे आनी तुमच्या सांगातात रावचें जाल्यार हांवें कुरपेंत आसचें. एक याजक जावन जायते रिस्क आसा, जायते डेंजर आसात. क्रिस्तांव जावन हांवें साल्वासावांत जियेजें. वॉट आय एम फॉर यू टेरिफायज मी, वॉट आय एम विथ यू कन्सोल्स मी. फॉर यू आय एम ए प्रिस्ट, विथ यू आय एम ए क्रिश्चन. द फॉर्मर एज ए प्रिस्ट आय हॅव ए ड्युटी अँड as a Christian I have the grace. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, याजकपणा विशयांत विविध व्यक्तींनी म्हणली, सांतांनी म्हणली ती उतरां. एक याजक ह्या प्रिस्ट म्हणलो शब्द सासेरदोस म्हणल्यार लॅटीन शब्दांत येता. ह्या हेरोस म्हणल्यार ग्रीक शब्दांत येता. म्हळ्यार याजक म्हळ्यार टेंपलांत आसचो, ह्या बलिदानां भेटोवचो, सॅक्रिफीस भेटोवचो. इस्रायलांत जाकोबाचो पूत लेवी आनी ताची कुडी जावन आसली लेवीची कुडी ह्या याजकी वर्ग. त्याच वर्गांत हांव लेवीच्या कुडयांतले मात्र याजक जावन आसले. हेरांक तो अवकाश नातुरलो. जेजूच्या काळार थंयसर याजकी वर्ग आसलो, महायाजक आसलो. अन्नास कायफासा विशांत ह्या दिसांनी ह्या सल्वासावांचे चरित्र ह्या जेजूच्या कश्टा वेळार आमी आयकता.
याजकी वर्ग आशिल्लो आनी जेजून आमकां एक व्हरतो अवकाश करून दिलो. याजकी वर्ग याजकी साक्रामेंताने घडलो आनी हर एकल्याक न्हय खाली एका कुळयेक न्हय खाली एका पंगडाक सगळ्यांक तो जुदेव जावं दी जेंतील जावं दी हिब्रू जावं दी ग्रीक जावं दी तो तसलो जावं दी असलो हर एकल्याक एक अवकाश करून दिलें. हो जावन आसा याजक म्हणसो महत्व. आनी एक शब्द आमी आयकता जावं पुरो पोरण्या सोल्ल्यांत नव्या सोल्ल्यांत प्रेसबिटर, लाटिनान प्रेसबिटर या ग्रीकांत प्रेसबिटरोस हाका आनी याजकाक ताफावत आसा. प्रेसबिटर म्हळ्यार एकलो मलगडो व्यक्ती, एका समाजेंत देखीवंत मनीस, समुदायांत अधिकार आसलेलो हो व्यक्ती याजक न्हय, हो एक मलगडो व्यक्ती, लोकां वयर अधिकार आसलो. इस्रायलाच्या चरित्रेंत थंयसर सलाहदार आसले, विविध संदर्भांनी ते सलाह दितले आनी ह्या सलाह वरवीं इस्रायल लोक आपुरबेन तो जियेतलो. सुरविल्ल्या पवित्र सभेंत आपोस्तल देवाचें उतर परगडटात आनी हे मलगडे थंयसर कुमोग करतात, हेरांक आदार दितात. आपोस्तल थंयसर उंडो मोडून थंयसर जेजून तांकां कळीत केलें हें म्हज्या उडासा करा म्हणलें तें परगडटात, देवाचें उतर परगडटात. आनी हे मलगडे व्यक्ती सिनागोगांनी आडळितात्मक संगतींनी कुमोग करतले. हें जावन आसलें इस्रायलांत सुरविल्ल्या पवित्र सभेची चरित्रा. आधुनीक संवसारांत एक याजक म्हळ्यार कोण आनी याजकाक खंयच्या दृश्टीन आमी लेखता. याजक आमी दोन रितींनी आमी लेखता, एक आत्मीक रितीन, लौकीक दृश्टीन. आत्मीक रितीन ते लायलेलो देवाचो मुनियारी, तो देवाचो ताळो. पयल्यान तो देवाचें उतर परगट करून आमकां आमची क्रिस्तांवांची जिवंक आदार दिता. तो आमकां साक्रामेंता वरवीं पवित्र करता आनी आमचें स्थान कशें जालें म्हणून कळयता. तो आमकां सांगाता हाडटा. तिसऱ्यान इगर्जेंत आमी सांगाता मेळटा, राज्य संताना मुखांतर देवा थंय आमी लागीं येता आनी तुटलेलीं काळजां परत तो सांगाता बांदता. आनी चवथ्यान एक पवित्र समुदाय बांदता. त्या देखून पापा पियूस 12व्यान तें म्हणलें उतर याजक जाता मध्यस्थ कोश्टोंच्या त्या संवसारामध्ये आनी समाधानाच्या सर्गी राजामध्ये. म्हज्या भाव भयणीनो, दुसऱ्या संगतीन लौकीक दृश्टीन याजक एक मुखेली आनी आडाळतेदार. मुखेलपण तो घेता, इगर्जेच्या स्वतांची आस्तींची संपत्तीची जबाबदारी तो घेता, ती सांबाळटा आनी आडळतें चलयता. आर्थीक तरान पयशांचें मुखेलपण घेता, तो आर्थीक आडळतेदार. पूण आतांच्या संवसारांत कितें पळयता, ह्यो दोन संगती प्रिस्ट आनी प्रेसबिटर एका याजका थंय सांगाता मेळिल्ल्यो. पूण आज संवसारी दृश्टीन लोक खाली लौकीक दृश्टीन पळयता आनी आत्मीक दृश्टीन ताची निर्लक्ष करचें आयच्या संवसारांत आमी पळयता. आयच्या समाजांत आमी पळया, सोशल मिडियांत संगती वायरल जातात. ह्याच वर्सा तुमी पळयलें, येल आमकां जालें, आमी बऱ्या कामा खातीर, पवित्र सभे खातीर, मिसांवा खातीर दान जरमिलें आनी थोडे संगती हें केलें एलाम तें एलाम केलें म्हणून थंयसर वायरल जालें. गेल्या त्या वर्सा आमी पळयलें, गरमेज मेळटा त्या वेळार एका दोगा फिरगत जिंदगी, एका दोगा याजका मुखांत कालेंगी एक सूख घडली आनी सगळें तें वायरल जालें. आमच्या देशेंत 270 आनी 2 याजक आसात, 272 दिएसीसीचे याजक आसात आनी 140 आनी 1 रिलिजियस याजक आसात. एका दोगा याजकांनी कितेंगी परामर्श घडली, सूख घडली, सगळ्या विशयांत सोशल मिडियार येतलें आमी पळयलें. याजका विशयान नाका जाल्लीं, नकलां केल्लीं, तुक लायिल्लें आनी बरयल्लें फेसबुकांत आनी वॉट्सॅपांत आमी आयकलां. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, 1-2 सुखी वायरल जातात, पूण याजकांनी करची ती 100 कामां ती वायरल जातात गी. सदां मीस तो भेटयता, दिसा 3-4 मिसां भेटयता. तुमचो सुविगार पळया, हांगासर जायतीं भक्तींक कार्य जातात. हेरगडे विगार पळया, पाद्रा पळया, मिसां भेटयतात. एक हांवें शर्मावन दिचे जाल्यार हाका मस्त तयार केल्यास, बरी तयार करून आपुरबायसो शर्मावन दिता, तें वायरल जाता गी. देवाचें उतर तो परगडता, घर भेट करता, जावं पुरो थंयसर एक्सिडेंट जावन पिडेंत आसून लोक कश्टांत आसतना तांचे घरा येता, आस्पत्रेक येता, तांची भेट करता, तांकां सांत्वन दिता, तें वायरल जाता गी. आस्पत्रेक वता,
पिडेस्तांची भेट करता, एक सुर्यांक तो भेटता, तांकां तो समाधान दिता. हे खंयच्या सोशल मिडियाचेर आज व्हायरल जाता. एक दोन संगती आमी त्यो व्हायरल करता. कशें तुमी पळयतात, एक हुंदीर मेलो जाल्यार, माजार मेलो जाल्यार थंयसर कावळे रास पडटात. एक पांय धरून व्हरता, एकलो मांडो धरून व्हरता, एकलो साल धरून व्हरता, कात धरून व्हरता, मागीर थंयच सोडटा आनी धांवतात ते कावळे, आनी एकय मोडें पडलां गी म्हूण पडोवंक. तशेंच आयच्या काळार आमी पळयता कशें पुराय व्हायरल जाता आनी कशें पुराय आमकांच आमी घस पुसून घेता. आमी ह्या जागो विशयान बरें उलयना गी, आमी उलयता केदाळा ताज्या मरणाच्या दिसा. जायते येता आमच्या भोंवतणी, जावं बरो किण्णेंगोळी या काटी पडला, मुक्कांत ह्या जाक मरता जायतो लोक आयलो, जायतें गुणगाण केलें. ते दाडा मेल्ल्या पद्राबाक आयकना. या तो आस्पत्र्यांत ICUंत आसतना कश्टांत आसतना लोक मागता, या ताजे विशयान बरें उलयता. खाली आमचें उतर बरें उलोवचें ताकाच सीमीत गी. ताच्या बदला तो जीव आसतना ताका मेळून ताजे विशयान इल्लें बरें उलयलें जाल्यार ताका इल्ली संतोश जाता आलो, ताका इल्ली दादोसकाय जाती आसली. मुगाळ भाव भयणीनो, वायट उलयले वरी कितें जाता, एका तरेचें नेगेटीव इन्फ्लुएन्स, नेगेटीव प्रभाव पडटा. आतां तुमी तुमच्याच घरांत एका याजका विशयांत बरें उलयता आसतना ते भुरग्यांचेर, युवा जनांचेर पात्र घेतात. आतां पळयतात भुरगीं याजकाड्या सोडया, आवय बापायडेच बेसांव मागनात, सांगलें आयकनात, तर तांकां शिस्त शिकोवची कोणें, तांकां भक्त शिकोवचें कोणें, बरी देख दिवची कोणें, मागणें शिकोवचें कोणें. थोडे घडे आसात याजकान कालें सांगलें म्हणटा ताजे वयर दुराण आनी कितें करचें आसा. एका तरेचो नेगेटीव इन्फ्लुएन्स, नेगेटीव प्रभाव आयच्या समाजांत पॉझिटीव इन्फ्लुएन्स पडना, नेगेटीव इन्फ्लुएन्स पडटा. आनी हे नेगेटीव इन्फ्लुएन्स थोडे आमी उलयले वेळार हेरांची मोती विरार जाता. खाली याजका विशयान हेरां विशयान आमी कितें आमी पाड वायट उलयता आसतना हेरांचेर तें प्रभाव पडटा, दुसऱ्यांची मोत विकारता आनी तें वायटच मुखारून वेता. एक रोड पाड जालो जाल्यार, या एक बिल्डींग पाड जालें जाल्यार आमी एका इंजिनियराक दोरसाता न्ही. काले एक सर्जरी काही मिस्टेक जाली, एक मेलो या डिलिव्हरी जातना हेर एका डाक्टराक आमी दुरसाता. पूण एका याजकान सूख करता आसतना सगळ्या 270 आनी 2 येसीच्या याजकांक, 140 आनी 1 रिलिजियस याजकांक आमी दुरसाता. हें कितलें सारकें. जर एक याजक चड वावर करता, त्या याजका विशयान चड आमकां आयकूंक मेळटा. कित्याक जायते फावटी आमकांय बघता आमी ससार जाल्या गी म्हणून. भाव भयणीनो, म्हजो अणभव हांव तुमकां सांगता. हांव याजक जावन तुमच्या विगारा सांगता 20 आनी 1 वर्सां आमकां संपतात. सहायक विगार जावन हांवें सेवा केल्या, संस्थांत सेवा केल्या, परगांवांत हांव शिकून आयलां आनी प्रमुख जावन आतां गेल्या त्या 5 वर्सांत हांव एका संस्थांत वावर करता. याजकांक सेवा दिवचो तो संस्थो. हांगासर पिडेस्त याजक विविध समस्यांक बली जाल्ले थंयसर येता. विविध तरेच्यो संगती तांचे थंय आसा आनी हांगासर वर्सां हे 3 म्हयने ते रावतात, ते ट्रिटमेंट घेतात आनी पार्टी येतात. गेल्या त्या 5 वर्सांनी वर्साक 30 लेखान लागीं 150 तावन 150 तावन 180 सगळ्या भारताच्या याजकांची आनी मलेशिया आनी तशेंच श्रीलंका, ऑस्ट्रेलिया, पापा न्यू गिनी, साऊथ आफ्रिका असल्या गांवचे याजक थंयसर येतात. ह्या संस्थांत वावर करता आसतना हर एका याजका फाटल्यान एक व्हडली चरित्र आसा. हो एक आंतरराष्ट्रीय संस्थो विविध समस्यांक सांपडले आनी थोड्या स्कांदलाक बली जाल्ले याजक थंयसर आसात. हें पळयता आसतना कारण कितें. आज तांकां ती सोक हें सोक म्हण ते उलयतात, तांकां प्रॉब्लेम आसात, पूण बेजिकली पळयता आसतना तें एक सूरपण लोनलिनेस, एक सूर येते. तांकां कोणाचो सपोर्ट ना. तांचे विशयान अपप्रचार जाला, तांचे विशयान पाड उलयल्यात. वडिलांचो, तांच्यात बिस्पासो, तांच्या प्रोविन्शलाचो तांकां सहकार ना. सांगाती याजकांनी थोडे फावटी विकृत केल्लें आसा, तांचे विशयान पाड उलयल्लें आसा. परिणाम कितें. ते डिप्रेशनाक सांपडल्यात, विविध तरेच्या एडिक्शनाक ते सांपडल्यात. थोड्यांनी सुयसायड करूंक सयत प्रयत्न केल्ले आसा. भाव भयणीनो, कारण तेंच कितें एक सुरपण, अपप्रचार, पाड उलोवणें, तांकां लेबल केल्लें, वडिलांचो सहकार ना, सांगाती याजकांचो तांकां सांगात मेळोवना. भाव भयणीनो, वात जळोवन येतना
ताचो प्रकाश उणो जायना. वात जळोवन येतना वातीचो प्रकाश उणो जायना, वात करगता. पूण वर्सां उपतना आमी केल्लीं कामां दिसतात, पूण वैयक्तीक जिवन आनी आमची भलायकी आमी होगडायता. त्या देखून ह्या जगांक तुमचो सहकार गरज आसा. म्हज्या जिवितांत हांव पळयत आसतना जायती भलायकी आमी बिगडायली. शुगर, BP आनी कितें क्रिएटीन चडलें, कित्याक विविध तरेचें टेन्शन आमी घेतले वरवीं. त्या देखून आज आमी चिंतूंक आसा, ह्या जाक नातलें तर आमची जिणी कशी आसती. एक घडी भर आमी नियाळ्यांक ह्या जाक नात म्हणलें जाल्यार कशी आमची परिस्थिती आसती. ह्या जाक नातले तर आमकां साक्रामेंत आसतेनात येवकारीस्त आसचो ना. आमच्या नॉर्थ इस्टांत थंय एक आमचे ब्रदर म्हणटा हांगासो आयलो ब्रदर, थंयसर मीसत ना. काली तांकां निमाणे हप्त्यान मात एक मीस आसा, कित्याक थंयसर मीसत ना, कित्याक थंयसर याजक ना. आनी याजक नासतना थंय ते कातेकिस्त येतात, कॅटेकिस्ट आमी म्हणटा, ते मागणें करतात, देवाचें उतर सांगतात आनी ते वेतात. वर्साक एक मीस मेळ्ळें जाल्यार ते विशेश. त्या देखून तांकां ते ब्रदर्साचें MSFS तांचें आनी एक संस्था आसा, ते म्हणटात तांकां एक ब्रदरांकी तांकां एक वोट दिवची तांणी आलोचन केल्या, कित्याक याजक थंयसर जाय म्हणल्या खातीर. त्या देखून हांगासर आमकां याजक आसा, त्या देखून आमी देवाक अर्गां दिवचो दीस. याजकां पसत ताणें दिवच्या सेवां पसत आमी आज उपकारी म्हणून दाखोवचो दीस. आनी ह्या जाकां पसत प्रत्येक तरान मागचो दीस. ह्या जाकांक समजून अर्थ कणकान घेवचो दीस. म्हणजे ते ह्या जग आमचे प्रिन्स मनीस तांचे थंय अस्कत गय आसा खरें, तरी देवाचे विस्नार ते देव तांकां सांबाळटा. आनी ह्या वखदां जेजू सांत मार्गारेट आलोकोक म्हणल्यार सांतिनेक दिश्टीक पडले वेळी ताणें सांगलेलीं उतरां अशीं आसात. मार्गारेट आलोकोक म्हणली सांतीन तिका जेजू दिश्टीक पडटा आनी ह्या जागा विशयांत अशें तिका सांगता, वस म्हज्या भुरग्यांक ह्या जागा पसत तूं मागोंक सांग, ते म्हजे आनी हांवें तांकां विसरले. अस्कत ते तरी हांव तांकां सांबाळटां, तांच्या अस्कतकेचे लेख हांव घेतां. ते आल्तारीर बलिदान भेटयतना कितलेय अस्कत वा पातकी ते तरी हांव तांच्या बगलेनच आसां. परजेक सांग, तांकां आसची एक व्हडली जबाबदारी ह्या जाकां पसत मागची. अस्कत ह्या जाकां पसत सडीत मागची गरज आसा. तर म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आज आमी हो वर्तो दीस संभ्रमतना आज आमी कितें करचें, एक सवाल तुमच्या मुखार दवरता, 3 सवालां तुमच्या मुखार दवरता. ह्या जाकां पसत कितें पुणी तुवें केलां, खंयच्या ह्या जाका पसत कितेंय पुणी त्याग तुवें केलाय. आनी प्रमुख जावन तिसरें, ह्या जाकां पसत तांच्या मिसांवां पसत तुवें मागणें केलाय. येदोळ करूंक ना तर आज पुणी तें कर. आनी आमच्या ह्या जाकां पसत प्रत्येक तरान माग, कित्याक देवाक ह्या संवसारांत परगट करूंक, देवाचें हजर पळोवन हांगासर तें भोगूंक कुमो कसो जावन आसा याजक. तर ह्या निमाण्या ब्रेस्तर दिसा ह्या जाकां पसत आमी मागोंक आनी हो येवकारीस्त फाऱ्या फुते बरी भेटोवंक आमकांच देवाची कृपा आमी मागया. आमेन. दुसरो भाग, पांय धुवची रीत. जेजू जेवणाचो उरतस एका आयदनान उदक घेवन आपल्या शिसाचे पांय धुवंक लागलो. एकामेकाचो मोग आनी सेवा क्रिस्तांव समर्थेची बुन्याद. देखून पांय धुवची रीत माया मोगाचो आनी सेवेचो संदेश दिता. सोम्यान आमकां धुल्या करीत आमी नितळ जायना, कित्याक ताचें रगत मात्र आमची अंतस्करणां धुवन नितळ करूंक शकता. हांगासर जेजू कलतेपणाचो शेगणो रुताक करूंक आपणें पांय धुवचे करणे मुखांत दाखोवन दिता. देखून सरी सुमार 2000 वर्सां आदल्या घडिताचो उगडास काण आतां फिरगज येजाक विंचून काडिल्ल्या 12 जाणांचे पांय धुता. ह्या वेळार आमी सर्वांनी बसूनच जेजून आपल्या शिसांचो मोग केलो अखेर पर्यंत म्हणलें गीत गावचें.
आशिसांचो मोकेलो वके पोरयान देसा तावनो दोन घेतलो तुवालो आपल्या हातान कमराक ताणे बांदिलो ओतले उदक गायताना दूख लागलो आशिसांचे आपल्या साथान सणा जायात तुमी भावानो मुजा हांवें कितें केलें म्हणून तुमकां आवाशिता मोखच्याच तुमी जसो हांवें तुमचो मोग केल्या परी सणा जायात तुमी भावानो मुजा हांवें कितें केलें म्हणून तुमकां आवाशिता मोखच्याच तुमी जसो हांवें तुमचो मोग केल्या परी मोकेलो वाके कोरयान जेजून आपल्या शिसाचो पेद्रुसशी आयलो पेद्रुवाक काण म्हणालो पायदूक केली सोडचो ना सोमी जाप्यून म्हणालो गळीत ना तुका अर्द्या मिस्तेराचो सणा जायात तुमी भावानो मुजा हांवें कितें केलें म्हणून
उबी रावा. मुखार भाव भयणीनो, जायत्यो गरजो आमकां आसात, जायत्यो तेसां आमकां आसात. आमी मागोवंक जाय. सर्व आमची मागणी बावरतेच्या प्रार्थना मुखांतर आतां आमी सर्वेस्परा देवा मुखार दवरया. सर्गींच्या बापा सायबांक, सर गवली बाबांक, ह्या जगांक, तशेंच धर्मीक येवकरीस मैफात जेजूच्या संगतपणान तशेंच इश्टागतीन बरयल्ली जिणी जिवंक आनी देव परजेक प्रेरण जावं तुजी कृपा लाभय म्हूण मागता. जावा बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या देशाच्या सरफुड्यारांनी जेजू सारखे सेवेच्या मनोभावान बरून निस्वार्थपणी लोकांचे बरेपण आशेवन तांची सेवा करचे बरे म्हण तांचे ते रस म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सहभावत्यांनी तांच्या भावाची जिवितान एकोरिस्तांतल्या तुज्या पुताक भेटोवन एकोरीस व्यक्ती जावन सेवेचे जिणे मारिफात तुज्या पुताक जिजून दिल्लो नवो उपादेश जिवंक प्रयत्न करीशे बगर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. युवजनांनी आनी भुरग्यांनी येवंकरिस्ताचे पवित्रपणाची ग्रेस्तकाय समजून उर्बेन येवंकरिस्तान भाग घेशे तुजो आदार लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर पिडेस्तांनी प्रायस्तांक कुडी आत्मेची भलायकी आनी गटाय लाभय तांकां पिडे शिडे तशें एकसूरपणा वेळी येवकरिस्तांतलो सुमी आदार जावं म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. येवकरिस्ताच्या मेजवा बवरी एकठांय जाल्ल्या आमी सर्वांनी मिसाच्या बलिदानान संपूर्ण आनी क्रियाळ रितीन भाग घेवंक तशेंच दिसपट्ट्या जिवितांत येवकरिस्ताक साक्ष दिवची कुटुंबां बांदूंक कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. एक घडी मौन रावन आमच्या वैयक्तीक तेसां बसोत आमच्या कुटुंबा बसोत आमी प्रत्येक तरान मागया. सर्गीच्या भोवमोगाळ बापा, तूं उदार आनी काकोळदार आमी मागलें तूं आमकां दिताय. आमच्या कुटुंबांत आमच्या समाजेंत मय मोगदी शांती तूं लाभय. आमची पिडा अस्कत गाय तूं कान उडय. भाव बांदवपण, कुटुंबा संबंद आनी सेवेचो मानव भाव आमच्या हर एकले थंय तूं रस. अशें तुका अर्गां दिवची स्तुती गावची तुजी परजा जायशें आनी मी मोगाण वाडाशें तुजी कृपा आमकां लाभय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. Bapa undo goanso dakarus kal sintlo folam chawraso upuntungi bapa undo आमचे आस भेटयता उंड्या वायना संगी दयेन स्वीकार कर म्हूण मागता. बापा तुजी भुरगीं
जशे फुलांती परमळून सुवास दितात भोवती, तशी संवसारी जिणी आमची तुका ती मानवून दी. जशी फुलांती परमळून सुवास दितात भोवती, तशी संवसारी जिणी आमची तुका ती मानवून दी. ओपून तुगे बापा उडो वाचो, नाकारो साचिंतो कोणाच्या वावराचो. ओपून तुगे बापा उडो वाचो, नाकारो साचिंतो कोणाच्या वावराचो. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्वेस्परमच्या मोगाळ दयाळ बापाक मानता तसलें जावं म्हणून तुमी हरयेकले मागा. प्रेतेच्या बापा, जितले पावटी हो जेजूच्या कुडी रक्ताचो यज्ञ आमी संभ्रमता, तितलेय पावटी आमच्या सोडणीचें काम तूं चलोवन व्हरताय. देखून भक्तीपणी ह्या सोडणीच्या गुटांत वांटो घेवंक आमकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्पराकय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देण वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारांनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. ससनाक तो आमचो खरो याजक निरंतरी भेटोवचो हो यज्ञ ताणें घडोवन दवरलो. आनी आमची सोडवण जावचे खातीर आपुणूच पयलो बली जावन तुका ताणें भेटोवणी केली. आनी आपल्या उडासाक आमी ही भेटोवणी करची म्हूण ताणें आमकां अजना दिली. आमचे पासत भली जावन भेटयलेली ताची कूड सेवून आमकां घटाय मेळटा. आनी आमचे पासत वारयलेलें ताचें रगत पियोवन आमी निर्मळ जाता. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सर्व दळबरां सांगाती तुज्या महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. तुझ्या वैभवा, तुझ तुका जय जय.
बसल्या दिनवाशे काळजान भोव दयाळ बापा, तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं आमी तुजे मुखार येता. बलिदान करूंक आमी देणी हाडल्यांत ती तूं मानून घे आनी तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी कालतेपणी मागता. तुज्या कातोलीक पवित्र सभे पासत आमी ती भेटयता. तिका तूं राख आनी चलय. अख्ख्या प्रितमेचेर तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तेच परी आमी ती भेटयता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पासत, पिटर पावलो आमच्या गवळी बापा पासत आनी धर्मदूतांनी परगटलेलो तसो खरो भावार्थ सांबाळतेल्या आनी शिकयतेल्या पासत. सर्वेस्परा, तुज्या साकरा आनी साकरणे खातीर आमची मागणी आयक. तुजे वेदी भोंवतणी एकठांय जालेल्या आम्हा समेस्तांची दया कर. आमचो भावार्थ आनी आमची भक्ती तूं वळखताय. ससनाच्या जिव्या आनी खऱ्या देवा तुका वाखाणूक हें बलिदान आमी भेटयता. आमचे खातीर आनी आमी मोग करता तांचे खातीर स्वस्ती आनी तारान आम्हा समेस्तांक लाभच्याक ते आमी समर्पिता. आख्खे पवित्र सभेच्या एकवटांत आमी आज भोव पवित्र दीस समरमता. त्या दिसा आमचो सुमी जेजू क्रिस्त आमचे पासत पाराधीन जालो आनी त्याच देवान आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताचे सदांच सांकवार माय मोरयेक जुजे तिचो पती तांकां आमी भक्तीन वंदिता. तशेंच भगवान पेद्रो आनी पावलो, आंद्रे, जाकोबो, जुआंव, तोमास, जाकोब, फिलिप, बार्तोलोमेव, मातेव, सिमोन आनी तादेव, लीन, क्लेत, क्लेमेंत, क्रिस, कर्नेल, सिप्रियान, लॉरेन्स, क्रिसोगान, जुआंव आनी पावलो, कॉस्मा आनी दामियाव ह्या तुज्या धर्मदूतांक आनी रक्त साक्षींक आनी समेज तुज्या भगवंतांक आमी वंदिता. तांच्या पुण्य आनी मागण्याच्या धर्मान तूं आमकां सदांच राख आनी आदार दी. बापा, तुज्या मणियऱ्यांची आनी सगळ्या कुटुंबाची देणी मानून घे. आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्तान आपल्या कुडीचें आनी रक्ताचें बलिदान आपल्या शिसांनी तें भेटोवच्याक तांकां दिलें. त्या दिसाच्या उडासाक आमी ती समर्पिता. ह्या जिवितांत तुजी सवस्काय आमकां दी. ससनाच्या ख्यास्तींतले आमकां निवार आनी तुवें विंसून काडलेल्या मदें दयेन आमकां घे. बापा, ह्या देण्यांचेर प्रसन्न जावन तुजो आशिर्वाद घाल आनी ती मानून घे. ती खरेपणी आत्मीक आनी मानता तसलें बलिदान जावंक निर्मी जावं ती आमकां तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आमचे आनी समेस्त मनशांचे सडवणे पासत कश्ट मरण सोंसच्या आदल्या दिसा म्हणजे आयच्या दिसा ताणें आपल्या पवित्र हातांनी उंडो घेतलो आनी तुका आपल्या सर उपद्वेदार बापाक दोळे उबारून दिन वाचलो. ताणें उंडो घेतलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोळे, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जाताच ताणें आपल्या पवित्र हातांनी कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी मोळें. तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी ससणे कराराचें हें रगत. पातकांचे बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारावतलें. हे म्हज्या उडासा करात.
Bavarta so good pergatuia. Jesu melo, Jesu जीवन झाला, Jesu नव्या येतलो. बापा, आम्ही तुझे मोनियर आणि तुझी परजा तुझ्या पुता आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताच्या कष्टा मरणासो पुनर्जिवंतपणासो आणि सर्गार चडण्यासो भक्तीपूर्ण उडास करता आणि तुवें दिल्ल्या जायत्या देण्यांतली महिमेवून देवा आम्ही तुका समर्पिता ही निर्मळ पवित्र आणि संपूर्ण बली ओ जिविताचो उंडो आणि सोडणीची काल्स हांचेर तूं प्रसन्न जावन तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तुजी नितीवंत साकरा बेलाची देणी वावर त्यांच्या बापा अब्रामाचो यजन आणि तुज्या याजाका मेल्कीसेदेकाची भेटवणी तुवें मानून घेतली तेच परी हें बलिदान तुका मानो. सर्व पदवेदार बापा, तुजो दूत हें बलिदान सर्गार तुजे मुखार व्हरूं म्हूण आमी मागता. अशें हे वेदी वयली तुज्या पुताची भोव पवित्र कूड आनी रगत सेवलेल्या आमा समेस्तांक तुज्या आशिर्वादान आनी देण्यांनी बर. सर्वेस्परा आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीची काकूत कर. बवर्ताची मोर आसून ती आमच्या दिगेल्यान आनी विशवान आसात. तांकां आनी क्रिस्त थंय मेल्ल्या सुमेस्तांक तुज्या गोपान उजवाड सुख आनी शांती मेळों आनी आम्हा पातक्यांक तुज्या अगणीत काकुलचेर विश्वास दवरतल्यांक कितें फावो तें पळय नाका, पूण आमची पातकां बोगोस आनी जुआंव स्टेफान माथियास बार्नाबास इनास अलेक्झांद्र मार्सेलीन पेद्रो फेल्सिता पेरपेत अगाथा लुसिया आग्नेस सिसिलिया अनस्तासिया या तुझ्या धर्मदूतांच्या आनी रक्त साक्षांच्या आनी समेस्त तुझ्या भक्तांच्या जम्यान आमकां एकठांय कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्य वरवीं त्याचे उद्देशी तूं सर्वेस्परा ह्यो सर्व बऱ्यो वस्तू रचून जिवान आनी आशिर्वादान भरताय, पवित्र करताय आनी आमकां वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवेदार बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुम्यान आमकां मागोंक शिकयलां आनी आपुरबायचें मागणें ताणें आमकां दिलां आमच्या बापाचें. तें भक्तीन सांगात आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतलीं आमकां निवार. देखून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडूनदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान नत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर्व पातकां दिसटय आनी सर्व आकांतांतलीं वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदूतांक म्हणी तुमकां हांव शांती दवरतां. म्हजी शांती म्हजें समाधान हांव तुमचें थंय सोन्न वेतां. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर तूं दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचें सोवें आसूं. म्हज्या भाव भयणीनो भुरग्यानो एकामेकाक शांती दिया. संसाराचे पाप काढलेले
पळया हो मोडलोलो उंडो आपणाक मोडून जेजू आमकां दिता. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली हर एकली सुभागी. तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळ्ळी. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आयचो दीस सोमयान येवकरिस्त घडलो दीस. तरीकून ह्या वर्त्या दिसा दोनी रुपांनी जेजूचे मांस आनी रगत ह्या दोनी रुपांनी आमी कुमगार दिता. तरीकून हर एकल्यानी जिबेर मात्र कुमगार घेवचो आनी तरीकून क्रिस्त कूड म्हणटाना व्हडल्यान आमेन म्हणया आनी आमच्या जिबेचेर जेजूक ताजें मांस आनी रगत आमी घेवया आनी भक्तीपणान आमच्या जाग्यार वचून त्या जेजूक आमी अर्गां ओगळाप आमी दिवया. त्या जेजू कडेन आमी उलोवया. Amkas modun,
मोगाच्यानो इदळू आमी सांगल्या प्रमाणे आज निमाण्या ब्रेस्तरा दुसरें कलेक्शन आमी करता कुमगारा उपरांत सांगलें आमच्या फिरगेजेच्या हॉलाच्या लॉना बाबतींत ते आमकां फारीक करूंक थोड्या मापान मनी आदार जातले तरी करून आतां आल्तार भुरगे 8 जाग्यांनी मोदें ह्या कुशी 2 त्या कुशी 2 कडेन आनी मुखार 2 कडेन 8 जाग्यार काणिकेचे डब्बे काडून रावतले तरी करून तुमी कुमगाराक आयिल्ल्या प्रमाणे ते मुखार येवचें जें कितें तुमकां कुशेन मोगान कितें खाणेक उरोवणी ह्या प्राजीत काळांत तुमी दिवंक आशेतात त्या बॉक्सांनी घालचें आनी हें कितलें म्हणल्यार मागीर आमी तुलसीतलां ह्या रिना बाबतींत लॉना बाबतींत ते आमी उपेग करतले तरी करून ह्या वेळार गायन मंडळीची गीत म्हूण दर्शन व्हरतली आमी मुखार येवन आमचे कुशेची खाणेक उरोवणी जें कितें आसा आमी मोगान अर्पोवची. प्रार्थुयम. सर्व पदवेदार देवा तुज्या पुताच्या पवित्र जेवणांत तूं आमकां ह्या संवसारांत वांटो दिताय आनी तातूंत तुज्या जिवान आमकां भरताय तशेंच सर्गींच्या जेवणांत वांटो दिवन आमकां ससनाक दादोशी कर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. समेस्त आमी बसया. मोगाच्यानो तुमकां सुमेस्तांक सोम्या जेजूच्या ह्या दबाजे सोम्या जेजूच्या आईच्या ह्या निमाण्या ब्रेस्तराच्या ह्या संभ्रमाचे उल्हास पडयता आनी जेजूच्या कुडी रक्ताची कृपा तुमचेर देव म्हूण मागता. आयची देवस्तुती सोलून व्हेल्ल्या सुमेस्तांचो हांव उपकार बावरता. देव बरें करूं म्हणटा. आपोस्तोल रावन पायदूच्या सेरेमणीन भक्तीपणान वांटो घेतल्या भाव भयणीचो वेदी सभयल्ल्या विशेवाचे आल्तार आनी इतर सगळी मांडावळ केल्ल्या सिस्टरांचो आनी तांकां सांगात दिल्या मनीस्त आरोण आल्तार भुरग्यांचो गायन मंडळीच्या सांद्यांचो तशेंच सर्वांचो एका स्थरान हांव उपकार बावरता. मोगाच्यानो आयच्या ह्या मिसाच्या बलिदानाचो प्रधान याजक जावन हे मिसाचें बलिदान भेटयलां
भोव अपुर्बायन आमकां याजकपणा विशांत नियाळ करूंक आमकां आदार दिला. आमचे खातीर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी मागला आनी फुडें हो पवित्र जेजूक ह्या पवित्र विशवाच्या आल्तारीर दवरल्या उपरांत 1 घंटो भर हांगासर आराधनी चलोवन व्हरता. मनदी बाप आरुण लोबो म्हजो सांगाती याजक गवंते निरुडे फिरगजीचे याजकी दिक्षा मेळ्ळ्या उपरांत रुजाई कातेद्रालांत बुंटवळू मिनीजेसच्या फिरगजेंत आरुवा फिरगज 2 फिरगजांनी सहायक विगार जावन आरुवा फिरगजीचे विगार जावन ताचे उपरांत फिलिपायन्सांत तांचें उंचलें शेकाबदानी जोडलां आनी फाटीं आयिल्ल्या उपरांत मंगळूर DSCच्या कावन्सिलींग सेंटराचे डिरेक्टर जावन प्रस्तुत बज्जोडी तांची सेवा आनी ताचे सांगाता तलपाडींत फ्रेंडशीप हाऊस म्हणून आसा. ह्या जागांक प्रत्येक जावन विविध समस्यांक वळख जाल्ल्या ह्या जागांक तरबेत आनी तशेंच तांकां कुमोग दिवचें तें केंद्र आनी त्या केंद्राचो निर्देशक डिरेक्टर जावन फाटल्या 5 वर्सांनी सेवा दिवन आसा. मंगळूर DSC जायतो वावर करून आसा. विविध फिरगजांनी इस्कॉलांनी वचून थंयसर शिक्षकांक तरबेती दिवचें तें मिसांव पाद्र्याप करून आसा आनी जायतो वावर करून आसा. विस्तारलेल्या वेळार खुशेन ओपोवन आज हांगासर येवन आमचे खातीर तांणी मागलां हे मिसाचें बलिदान भेटयलां. त्या देखून तुमच्या सुमेस्तांच्या तर्फेन मानदी बाप आरुण लोबो तांचो उपकार भावरता. तांकां देव बरें करूं म्हणटा. मोगाचेनो आज निमानो ब्रेस्तार सोमियाच्या निमान जेवणाचो संभ्रम पवित्र येवखरिस्त घडलो आनी याजकी संस्कार स्थापत केल्लो दीस जावन आसा. आतां मिसाच्या अखेरेक सक्रामेंत आमी विशेवाच्या आल्तारीक व्हरतल्या सर्वांनी भक्तीन ह्या रितीन वांटेली जावचें. सोमियान जेजू गेत्सेमानी मळ्यांत दिंबेर पडलेल्या वेळार सीस न्हिदवन पिकल्ले आनी तवळ सोमियान म्हणली उतरां 1 घंटो भर म्हजे सांगाता जागरण करून तुमकां साध्य नांगी. त्या देखून आमी मीस जाल्लेंत आतां विशेवाच्या आल्तारीक जेजूक व्हेलो म्हणून आमी सीद गारवेचे नाका. 1 घंटो भर जेजूक आमी सांगात दिवया. मोगाच्यानो तो आमचे खातीर त्या गेत्सेमानी मळ्यान सर पडलो, आमचे खातीर कश्ट आहलो आनी त्या देखून त्या जेजूक 1 घंटो आमी सांगात दिवया. त्या जेजू सांगाता आमी मागणें करया आमचेर आनी आमच्या कुटुंबाचेर ह्या वेळार विशेष आशिर्वादां आमी मागून घेवया. त्या देखून सगळ्यांनी आमी रावचें भक्तीपणान ह्या आराधनान वांटेली जावचें. परगट आराधन संपल्या उपरांत तुमी घरा वचयेत रावतल्यांनी 10 वरां पर्यंत मौनपणी आराधन करियेत. 10 वरां हांगासर आमी इगज बंद करतल्या. सकाळीं 6 वरांर इगज उक्ती जाता. दनपारां 12 वरां पर्यंत तुमी विशेवाच्या आल्तारी मुखार येवन भेट दिवन मौनपणी आराधन करूंक अवकाश आसा. व्हडा संख्यान तुमच्या पुरसोते प्रमाणे येवन विशेवाच्या आल्तारी मुखार थोडो वेळ करसूंक उलो दिता. आराधन परगट रितीन करचें न्ही. आसतावन पास्कांच्या जागरणे पर्यंत जाता तितलें मौन सांबाळचें आनी आवाज आडंबर आमी उणो करचो. ते देखून वो मिस्तेर व्हरतो ती थोडो मिस्तेर आज फाल्यां परवा आमी नियाळ करचो. त्या देखून मौनपणान हांगा मात्र न्ही आमच्या घरांनी जाता तितलें मौनपणान हो ती थोडो संभ्रम आमी सडीत गुंडाळ्यान नियाळ करूंक प्रयत्न करचें. फाल्यां निमानो शुक्रार सकाळीं 9 वरार हांगासर कुर्साची वाट आसा. ताचे उपरांत सांजे 4 वरार निमाण्या शुक्राराची देवस्तुती प्रारंभ जातली. फाल्यां मिसाचें बलिदान ना, बगार कुमगाराची रीत आसतली. फाल्यां देवस्तुते वेळार कुर्साचो उमो आनी जेजूच्या निर्जीव कुडीचो उमो आसा. ह्या वेळार जमो जाल्लें दान बुके आनी पिडे विरोध तशेंच बागेवन जाग्यांच्या निर्वाहना खातीर गवळी बापाच्या निवासाक धाडून दितल्या. फाल्यां निमानो शुक्रार सर्वांक उपास जिंजवार रावंक कायदो आसा. 14 वर्सां वयल्या 60 आनी 5 वर्सां सकयल्या भलायकेवंतांनी जिंजवार करचो आनी मास कांय नासतना रावचें. फाल्यांच्या दिसा तुमी सडीत रितीन मौन सांबाळचें आनी सोमियाच्या कश्टा मनाचो नियाळ आमी करचो. पास्काच्या फेस्ताच्या संभ्रमाच्या देवस्तुते मुर्दम रावंक तुमकां उलो दिता. मुर्दमाच्या वाती आमी परवां हालेलुयाच्या शनिवारा दिसा वांटतल्या. आज विशेवाच्या आल्तारीक फुलां हाडलेल्यांचो हांव मनपूर्वक उपकार भावरता आनी तांकां देव बरें करूं म्हणटा. फाल्यां सुमयाच्या निर्जीव कुडीक आनी पास्का बेस्ताक जायक परती आबोली आनी कळे हाडून दिवन सहकार दिवंक उलो दिता. रियेकल्यांनी इल्लीशी तरी सेवती आबोली आनी कळे फुलां हाडून दिजय आनी त्या मरीपा सुमयातय आमचो मोग परगट करचो. मोगाच्यानो भोव भक्तीपणी ह्या देवस्तुतीन तुमी वांटले जाल्यात तुमकां अभिनंदन आनी देव बरें करूं. भगवंत बाबत्याची देवस्तुती भोव लांब आसा
दगीचे दीस जाल्यार ही भोव मोगान आनी व्हडा बावर्तान आनी सोंसणीकायन सोमयाच्या मोगान बरोवन ह्या देवस्तुतेनी फुडल्या 2 दिसांनी वांटेली जावंक आमी प्रयत्न करची. तिसरो भाग पोवी सक्रामेंत पुरुषावार विशे वच्चा आल्तरेक फाल्यां आनी परवांच्या दिसा सगळ्या संवसारार पवित्र युकरिस्ताचें बलिदान आसचें ना. त्या देखून फाल्यांक जाय पुरतो होस ह्या मिसार पवित्र केल्यात आनी आतां हो पोवी सक्रामेंत विशे वच्चा आल्तरेक पुरुषावार व्हरता. निमाणे जेवणाच्या स्पिरितान थोडो वेळ आमी पोवी सक्रामेंताक आराधन करून रावूंक जाय. पोवी सक्रामेंता मुखार कुर्सातावन लाभता महिमा, मरणा वरवीं लाभता जीव आनी जिवनपण म्हणलें समजोंक जाय. आतां याजाक पोवी सक्रामेंत पुरुषावार व्हरता. पुरुषावांची मांडावळ हे परी आसा. पयलें कुरीस ताच्या फाटल्यान वाती आनी दुंबेली बराबर याजाक पोवी सक्रामेंत घेवन विशे वच्चा आल्तरेक व्हरता. ह्या वेळार आमी सर्वांनी उबे रावन व्हडा भक्तेन गातूं जिबे म्हणलें गीत गावचें. उपरांत विशे वच्चा आल्तरे लागीं सक्रामेंताचें आराधन करचें. J
मोगाचें न्हू आयचें आराधन हेरां दिसांनी करच्या आराधनाच्याकी अलग. हेरां दिसांनी आमी साक्रामेंताचें आराधन करता. अर्कां स्तुती, प्रेज एंड वर्शीप, फरीकपणाची रीत, देवाचें उतर आनी नियाळ, विनवण्यो, इंटरसेशन, आराधन आनी एडोरेशन. भगवंत वरां ताच्यो ह्यो आराधनच्यो रिती, ह्या रिती ह्या निमाण्या ब्रेस्ताच्या विशेवाच्या आल्तारांच्या आराधनांत आसच्यो नात. बदलाक सडीत कोण नियाळाक आज आनी फाल्यां प्रत्येक जावन नियाळाक पवित्र सभा चड अवकाश करून दिता. त्या देखून प्रथम जन्म ह्या विशेवाच्या आल्ताराच्या जेजूक आमी आराधन करया, नमन करया. आमकां सामने समर्पण हें गीत आमी गावया. दर्शन तुझे घेऊन सौम्या यदोशी जाता. दर्शन तुझे घेऊन सौम्या दादोशी जाता. दर्शन तुझे घेऊन सौम्या दादोशी जाता. सांगाता म्हणया. दर्शन तुझे घेऊन सौम्या दादोशी जाता. दर्शन तुझे घेऊन सौम्या दादोशी जाता. नीती खातीर मालता उलो आयकतो देवा. मुझे विनवणेक तूं कांदी सर्वेस पोरा. नीती खातीर मारता उलो आयकतो देवा. मुझे विनवणेक तूं कांदी सर्वेस पोरा. दर्शन तुझे घेऊन सौम्या दादोशी जाता. दर्शन तुझे घेऊन सौम्या दादोशी जाता. सौम्या तुका उलो मारता जापदी म्हाका. दाखय तुझे विश्वासीपण सांबाळ म्हाका. सौम्या तुका उलो मारता जापदी म्हाका. दाखय तुझे विश्वासीपण सांबाळ म्हाका. दर्शन तुझे घेऊन सौम्या दादोशी जाता. दर्शन तुझे घेऊन सौम्या दादोशी जाता. दुस्मानांतावन धांवता पळता आसरो सोदता. तुज्या पाकाट्यांचे सावळेंत लिपोवन रावता. दुस्मानांतावन धांवता पळता आसरो सोदता. तुज्या पाकाट्यांचे सावळे लिपोवन रावता. दर्शन तुझे घेऊन सौम्या दादोशी जाता. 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 सौम्याचें दर्शन आमकां जाय. जायत्यो संगती आमचे थंय आसात. निती खातीर हांव उलो मारतां. दुस्मानां हांव पळता धांवता. सर्तोच्या तेंते सतावन
अलग रावंक हांव पेसारतां. सोम्या तुजो सांगात म्हाका दी. सांगाता म्हणया सोम्या सांगात म्हाका दी. सोम्या तुजो सांगात म्हाका दी. सोम्या तुजो सांगात म्हाका दी. हांव कश्ट जाताना सोम्या तुजो सांगात म्हाका दी. वळवळ्या मदें आसतना सोम्या सांगात म्हाका दी. कंगाल जाता आसतना सोम्या तुजो सांगात म्हाका दी. दुस्मानांत हांव धांवताना सोम्या तुजो सांगात म्हाका दी. कुटुंबा जिणेंत कश्ट जाताना सोम्या तुजो सांगात म्हाका दी. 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 देखून बसया मोगाचें नांव. भाव भयणीनो, निमाण्या ब्रेस्तारा दिसा वयल्या कुडांत आपल्या आपोस्तलांचे पांय दिवन सेवेचो आदेश दिवन मोग करा म्हूण कळीत करून उंडो मोडून पास्काची उतरणची परब आचरण करून सोमी गेत्सेमनी मोळ्याक वेता. आपल्याशी सांगतो सांगता ताळणेंत पडोन अशें मागणें करा. आनी उपरांत फातर उडोवचे तितले पयस वचून बापा लागीं उलयता. आपले कळवळे वळवळे ताका सांगता की तें सर्व मुखार घडोवंक आसा, सर्व बापाचे मुखार तो दवरता. आनी म्हणटा साद्य जाल्यार बापा म्हजी ही काल्स निवार, म्हजी ही काल्स निवार बापा. पूण म्हजी खुशी न्हय, पगार तुजी खुशी जावं बापा म्हूण बापाच्या कुशेक कालती मान घालता. फाटीं परतून फाटीं येता शिसां सांगता कितें पळयतलो. मुखार ताळणेंत पडोन अशें मागणें करा म्हणून उलो दिवन गेल्लो सोमी फाटीं येता आसतना तूं तुजे इतल्याक हांव म्हजे इतल्याक. ते न्हिदोवन आसात, ते जेमोवन आसात, तांच्याच संवसारांत आसात, तांच्याच भ्रमितेंत आसात, तांच्याच न्हिदल्या त्या स्थितीर आसात, काळोखाच्या संवसारांत आसात. सोमी तांकां परतून सांगता हें कितें, हें घंटो भर म्हजे सांगाता रावूंक तुमच्यान नजो जालें. जागे रावा आनी तुमी ताळणेंत पडेन अशें मागणें करा. ओत्मो तयार आसा खरें, पूण कूड अस्कत. मोगाच्या भाव भयण्या सगळ्या सन्निवेशांत जेसेमोनी म्हळ्यान सन्निवेशांत 3 संगती सोमी सांगता. ताजे बसत सांगना, पूण आमचे बसत म्हजे बसत तो सांगता ताळणेंत पडोन अशें मागणें करा. ताळणेंत पडोन अशें. डू नॉट फॉल इन टू टेम्पटेशन. जायती तंते सवां आसात, ताळणी आसात म्हणून सोम्याक कळीत आसलें. तेंते सवांत तुमी पडा नाका म्हणून मागणें करून तो आमकां सांगता. उपरांत तोय ताचे कळवळे सांगता बापा लागीं. आनी दुसरें संगत आमी उडास दवरी सोम्याचें तावंडली सावन घे जाय. बापा साद जाल्यार ही काल्स म्हजी तावंडी उराय. साद जाल्यार ही काल्स निवराय, कश्ट म्हजी तावंडी उराय. पूण म्हजी खुशी न्हय, बगार तुजी खुशी जावं. म्हजी खुशी न्हय, तुजी खुशी जावं. आनी उपरांत आमचेच लागशिले, आमचेच सांगाती ते न्हिदेंत आसा, तांच्याच संवसारांत आसा. सोम्याक घडलें आनी सोमी परत तांकां सांगता आनी की तुमकां जागी रावंक जायना गे. तुमचे वयर नदर दवंक तुमकां सादी ना गे. ह्या तेंतेसां वयर अलग रावून न्हू आनी मागणें करूंक म्हजो सांगात सोदूंक, बापाचो सांगात सोदूंक तुमकां सादी ना गे. ओत्मो तयार आसा तुमचो खरो, पूण कूड अस्कत. ह्या 3 संगतींनी मोगाचे न्हू आयसो नियाळ आमी करया. ह्यो संगती आमच्या मोतीन दवरया. ताळणेंत पडोन अशें मागणें करचें. बापा ही काल्स म्हजे तावन निवराय म्हूण जायते फावटी हांव मोगतां जावं पुरो, पूण ताच्या सांगाता म्हजी खुशी न्हय, तुजी खुशी जावं म्हणचें. आनी तिसरें ओत्मो गट आसा, आमचें तें विल पॉवर आसा, आमचें बळ आसा, सकत आसा, पूण कूड अस्कत, कूड तेंते सवाक सांपडटा.
म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजूची जिणी आनी ताचे कश्ट संकश्ट आमचे मुखार दवरून नियाळ करूंक आयच्या दिसा पवित्र सभा ह्या ब्रेस्तार दिसा आमकां आपोवणें दिता. आवाजान न्ही, बदलाक नियाळान प्रेरणेन जोडूंक आमी प्रयत्न करया. गेत्सेमनी म्हळ्यांत जेजू एका संदिग्ध परिस्थितींत आसा, एका कन्फ्युजनार तो आसा. एक संदिग्ध या कन्फ्युजनाची परिस्थिती वळवळच्या मरणामध्ये आणि सुखाभरीत या संसारी जिवितामध्ये, कष्टामध्ये आणि कष्टात हांव पळापळ घेवचे मध्ये, पातकामध्ये आणि साल्वासावामध्ये, मरणामध्ये आणि तसेच जिवितामध्ये. आमी कष्टात हांव तशेंच न्ही गे. ह्या वेळार आमच्या परिस्थितीक लागून विविध संगती हांव तुमच्या मुखार दवरतां. पयल्यान हांव एक याजक पवित्र तेलान माखलेलो, सर्व धार्मीक याजक पवित्र तेलान माखलेले, देवाचे उतर मोडूंक आनी उंडो मोडून दिवंक, सक्रामेंत संभ्रमूंक आनी समुदाय बांदूंक अभिषेक केलेले क्रिस्ताचे मनियारी. कोश्टोंच्या संसारामध्ये आणि समाधानाच्या सर्गी राजामध्ये एक याजक जाता मध्यस्थ वा गांस. आत्म्याक देवा सशी उरूंक आनी तशेंच देवाक आत्म्यांनी हाडूंक आसचें ताचें वर्तें मिसांव. हांगा आसले बाप अनिल, बाप लियो हांगासर आसात. हांगासर आनी एकलोय आमचो याजक हांगासो आसा. आमी सोम्याचें मिसांव करता. आमचें मिसांव करतना जायत्यो संगती आमकां देदेस्पर करतात या दोस्तात. पयल्यान मनशांचो मनोभाव, पवित्र वस्तू थंय लोकांक आसची निर्लक्ष्या, साक्रामेंतां थंय तरणाट्यांक आसचें बेजबाबदारीपण, भुरग्यांक ती दितना आवय बापायचो असहकार, बरें करतना बरें जाता आसतना आमच्याच मनशांनी सकला वडचें टिका करची, कबार करची तांची संवय. ह्यो सर्व संगती याजकांक धर्मिकांक मनाक कुसकाशी करता. हाच्या सांगाता आमच्या लोकांचे कश्ट संकश्ट, अर्थीक अतंत्रता, राजकीय अराजकता मत देदेस्पर करता. ह्या वेळार एका तराच्या स्ट्रेसाक दबावाक आमी वळख जाता आनी ह्या वेळार हें चिंता येवंक साध्य आसा. कितलेंय केल्यार तितलेंच ह्या लोकांक पडोवन वचोंक ना. हांकां बरें केल्लें ना, कित्याक हांवें बरें करचें, कित्याक हांवें बरो शर्मावंदी जाय, अर्था बरी तरान कित्याक हांवें सक्रामेंत संभ्रामी जाय, ह्या लोकां लागीं कित्याक उलय जाय, कित्याक हांवें बरें करी जाय. आमच्या याजकां बसोत आमी आदार मागया, घटाय मागया. आनी हें गीत खाली कोरस आमी गावया. ना फोवो जाल्लो ओत्मो म्हजो तुजे थंय तो लालयता. ना फोवो जाल्लो ओत्मो म्हजो तुजे थंय लालयता. ना फावो जालो ओत्मो म्हजो तुजे थंय आत्रेकता. आशेवन राखता सोम्या काळजान पेटोवंक दिवो तुज्या मोगाचो. आशेवन राखता सोम्या काळजान पेटोवंक दिवो तुज्या मोगाचो. ना फावो जालो ओत्मो म्हजो तुजे थंय लालयता. ना फावो जालो ओत्मो म्हजो तुका सिमरता. भाव भयणीनो, दुसऱ्या नियाळाक आमी नियाळ्या हांगासर आसची काजारी भाव भयणी. हांगा आमी जायतीं काजारी आसा. काजारी साक्रामेंत
पोवी सभेचो वर्तो उपादेश जसो देव रचणार तो रस्ता सर्ग संसार आनी अंतराळ ताणें रचला मनशाकूळ ताणें रचलें ताच्या सांगाता मनीस ही सह रचणार वरती जबाबदारी मनशाच्या हातांत देवान गेल्या मनशाकुळाक मुखार व्हरूंक काजारी साक्रामेंतांत ती ताणें निर्मिलां पती पत्नीचें एकामेकाचें बरेपण स्त्रियेन दादल्या विशयान स्त्रियेचें बरेपण चिंतचें आनी भुरग्यांक जल्मान तांकां जल्मून जबाबदारेन वागोवचें हो तांचो कायदो ह्यो दोनी संगती काजारी साक्रामेंतांत त्यो आटापतात आमी ह्या संवसारांत कश्टांत जायतें जोडता जायतें पुंजयता कित्या पसत एकामेकाच्या बरेपणा पसत कुटुंबाच्या बरेपणा पसत पूण चिंत्या एकलो कामा फाटल्यान ती आसा ताच्याच कुशालाय भशेन ती येता तर कुटुंबाची जबाबदारी पळोवची जाल्यार ही कोणें जीवन म्हळ्यार लौकीक कुशलायगी या आत्मीक ददोसकाय दादल्याक आनी स्त्रियेक समान जबाबदारी आसा इक्वल रेस्पॉन्सिबिलिटी आमी म्हणटा थोड्यो फावटी आमी म्हणटा हांव एकल्यानंतर कित्या खातीर सोसीचे एकल्या खातीर कित्या खातीर काम करी जाय म्हज्या घोवाक कांय पडून असो नागी या हांवें तर कितें गोळा जाय म्हज्या बायलेक पडून असो नागी भाव भयणीनो काजारा दिसा कितें आमी भास दिल्ली कितें आमी सांगिल्लें कोणेंच बळ करिनासतना स्वंत कुशेन काजार जावंक आयलां गी आयलाय गी आनी दुसऱ्यान देवाच्या हातांतलीं कशीं भुरगीं बाळां कुशेन घेवंक आनी वागोवंक तूं तयार आसाय गी कितें जाप आमी दिल्ली वय म्हूण आमी जाप दिल्ली ताचे उपरांत आमी दिल्ली काजाऱ्यांनी दिल्ली भास सुखांत तशें दुखांत पिडेंत तशें भलायकेंत विश्वासी रावता रावतलीं सगळ्या म्हज्या जिवितांत मोग करता करतली आनी मानान लेखतली म्हणून भास दिल्ली मोग मान आनी विश्वास खंय गेलो हो मोग मान आनी विश्वास आमचे थंय आनी ह्या मोगाचो आनी विश्वास म्हणून गुर्त जावन मोदी आमी अदल बेदल केल्ली भाव भयणीनो ही भास आमी पाळता गी पती पतीन समान समान जबाबदारी एकामेका तेवशीन आनी भुरग्यांक तेवशीन मोग आनी मान हेरांचें उतर आयकून आमचें जिवीत आमी मोडून घेता गी वय आमी आवय बापायक मान दिवंक जाय तांचो मोग करूंक जाय पूण आमचे मदें तांकां घुसोवंक सोडचें गी ह्या हेरांक आमचे मदें येवंक सोडचें गी आनी हें केल्यार आमचें कुटुंब सत्यानाश जाता तीन तिरकूड जाता जायते फावटी संवसारी आबलेशीपणाक संवसारी तेंतसनावाक जायत्या वायटाक आमी बली जाता सोमयान आपल्या शिसांक सांगलें तुमी ताळण्यान पडान अशें सत्राय करा मागणें करा पूण आज आमी जायतीं ताळण्याक बली जाता जायत्या तेंतेसमाक वायटाक आमी बली जाता आनी आमचें कुटुंब आमी पाड करता आमचें कुटुंब तीन तिरकूट करता जायत्या वायटांक आमचें कुटुंब बली जालां आमी आनीक न्हिदोवन आसां आमी जेमून आसां सोम्या सांगता 1 घंटो रावोंक त्या शिसांक कस जालें आमचें सगळें काजारी जिवीत आमच्या दादल्या सांगता स्त्रिया सांगता जियोंक आमी कितलें वट धाडता त्याच देखून सोम्यान सांगलें तुमी ताळणेन पडोन अशें तुमी मागणें करा ओत्मो गोट आसा खरें पूण कूड अस्कत भाव भयणीनो काजारे भाव भयणीनो आमचो मोग घट्ट आनी भद्र आसूंक जाय सोम्याची सकत आमकां जाय सोम्याचें बळ आमकां जाय जायती संवसारी बोलोवणी आसा नवलतांचो संवसार आमी म्हणटा आमचे संवसारी दादोसकाय पळोवंक आमी पेसाडटा सामाजीक माध्यमां इश्टगती वायटां आमकां बली करतात सोम्याचें बळ आमी मागया सोम्या लागीं आमी बॉक्सांनी मागया सोम्याचो आदार मागया ना फावो जालो ओत्मो मोजो तुजे तैला लेता म्हणा ना फावो जालो ओत्मो मोजो तुजे तैला लेता ना फावो जालो ओत्मो मोजो
तुका सेवकत रेखता ना फावो जालो ओतमो मोजो तुका सेवकत रेखता आशेवन राखता सोम्या काळजान पेटोंक दिवो तुज्या मोगासो आशेवन राखता सोम्या काळजान पेटोंक दिवो तुज्या मोगासो ना फावो जालो ओतमो मोजो तुजे तैला लेता ना फावो जालो ओतमो मोजो तुका सेवकत रेखता भाव भयणीनो हांगासर आसा आमी मालगडी उतर प्रायेची तशेंच मध्यम वर्गाची आमी जियेल्लो संवसार तो कश्टांचो संवसार सवलत्यो नातुरल्यो बरें जेवण न्हेसोंक वस्तूर नातुरलें जायतें सलाजें आसलें मस्त कश्ट काण थोडे आने थोडे देडक्यो थोडे रुपयी आमी जमयले पूण आतांची पिळगी सर्व सवलतेन सर्व संगतीन कुशची संतत आमची भुरगीं नात्रां सुनो जायते फावटी पाड विबाड करतना मलगड्यांक आमकां मध्यम वर्गाच्यांक आमकां वगेर रावंक जायता जावं पुरो तें उदक जावं पुरो तें करंट जावं पुरो थोडे पयशे सगळो वेळ TV या मोबायलार आसता आसतना या न्हीद तांकां सुटनातल्या वेळार आमकां मलगड्यांक या प्रायवंतांक सोसूंक जायना तेकली विरार जाता सांगलेलें आयकनात साबारांची भलायकी बिगडल्या कित्याक आतांचो संवसार आनी आदलो संवसार फरक आसा आमच्या भुरग्यांचो संवसार आमकां वडिलांक कळीत ना आनी वडिलांचे कश्ट भुरग्यांक समजनात या सांगल्यार कळनात दोगांय सारकीं आनी दोगांय सूख एकामेकाक संपूर्ण सलवल्यान भाव भयणीनो सोमी आपल्या कश्टा मरणा विशयांत उलयत आसतना शीस पयलो कोण आनी निमाणो कोण उजव्याक कोण दाव्याक कोण म्हणी सगळी वाट उलय लागलो सोमी ताच्या कश्टा विशयांत कुर्सा विशयांत तो उलोवनासलो पूण आपोस्तल सोम्याचो कश्ट सोमी कितें सांगता म्हणून कळीत जावना तांकां मागणें करा म्हूण ताणें सांगल्या वेळार ते घट्ट न्हिदोंक लागले फरिजेवाच्या कमिरा विशीं तुमी संत्राय करा म्हूण सांगता आसतना उंड्या विशीं चिंतूंक लागले आनी मरणा जिवंतपणा विशयांत सोमी उलयता आसतना ताजोच तुशीस आपोस्तलाचो मुखेली पेद्रू म्हणटा तशें देव निर्मिना जावं भाव भयणीनो एकामेकाचे कश्ट आमकां कळनात वडिलांक भुरग्यांचे ह्या आतांच्या पिळगेचे कळनात ह्या भुरग्यांक तरणाट्यांक तांच्या आवय बापायचे मलगडेचे कश्ट कळनात सोम्यान आपल्या शिसांक सांगलें भुरग्यां बरी जाय भुरग्यां बरी तुमी जाय आनी तांचे मदलो इल्लो मलगडो पेद्रू सांगता आसतना तो कश्ट हें मरण तुका निर्मिणा म्हणटाना पयसर सैताना म्हणूनय तो म्हणटा एका वटेन सोमी म्हणटा भुरग्यां बरी तुमी जाय आनी एका दृश्टीन तो म्हणटा म्हजे थंय पयसर सैताना तूं देव चिंतल्या बरी चिंतिनाय बदलाक मनीस चिंतलेल्या बरी तूं चिंताय भाव भयणीनो आतांच्या काळार सोंसणीकाय उणें जाल्या मलगड्यांक सोंसणीकाय पावना आनी हें भुरग्यांनी समजोवंक जाय आवय बापूय मलगडी गाडी शिराप दिवंक पुरो जोर करूंक पुरो या मारूंकय पुरो आनी हें तांणी रागान करचें न्हय बदलाक मोगान करचें भुरग्यांनी म्हज्या पाड जावन नजो वायटाक बली जावन नजो तांचो अणभोग आसा ताणें जियेली रीत आसा संवसारा विशयान ती जनात म्हज्या वाटच्या भुरग्यान म्हज्या तरणाट्या भुरग्यान पाड जावन नजो ही ताची भोगना पूण मलगडेची भुरग्यां भोगना आमच्या भुरग्यांक तरणाट्यांक अर्थ जातात गी ह्या वेळार
सोमी असो आदार मागया आमच्या मलगड्या बसत. मलगडी तांची जिवीत जियेल्ली मनशां जायते कश्ट तांणी काडल्यात आनी आज सुशेग तांकां गरज आसा, तांकां आदार गरज आसा. सोमी असो स्पिरीट तांकां गरज आसा. ह्या तांच्या उतर प्रायर तांच्या कश्टांच्या वेळार ह्या पिडेच्या वेळार तांकां सांगात पण गरज आसा आनी तें दिवचें कोणें. खंयसर तांणी विसरून वेचचें. दिजय तांच्या भुरग्यांनी तांच्या तरणाट्यांनी केदाळा हीं भुरगीं तांचें उतर आयकतात. तांणी सांगल्यो त्यो काणयो तांच्या गडितां दिसाक 10 फावटी तेंच सांगलें जावं की पुरो, पूण समाधान आयकल्या वेळार तांकां खोशी जाता. कितें सांगलां म्हूण तांकां कळीत ना, पूण एक कळीत आसा, म्हजें भुरगें, म्हजो भुरगो, म्हजो पूत, म्हजें सून म्हाका आयकता, म्हजीं बोगनां समजता, हें तांकां खोशी दिता. जावं पुरो ती शिरापतात, जावं पुरो तो उलयतात, के दाळा तूं बसून आयकताय तांचीं बोगनां, ते दाळा तांकां संतोश जाता आनी ह्या उतर प्रायर तांच्या मोर्च्या घडयेर तांकां सुशेग आनी समाधान गरज नागी. एका दिसा आमी त्या हंताक पावतले. हांव ही जावन आसा सेवा भाव भयणीनो. आयच्या दिसा पयस आमकां सभा आमकां कळीत करता. भायर वचून नितळ करूंक, भायर वचून बरें करूंक सुलाप. म्हज्यात घरा बसून म्हज्या मलगड्यांक आयकोंक, तांची सेवा करूंक, तांचे कस समजोंक मस्त मस्त कश्ट. त्या देखून आयच्या दिसा प्रत्येक जावन आमच्या मलगड्यां बसत आमी मागया देवाची कृपा तांचेर आमी मागया. सांगाता परत हें नांव फावो जाल्लें गीत सांगाता आमी गावया. फावो जाल्लो आत्मो म्हजो तुजे तैलां लेता. ना फावो जाल्लो आत्मो म्हजो तुका सेवकत रेखता. आशेवन राखता सोम्या काळजान पेटोवन दिवो तुज्या मोगाचो. आशेवन राखता सोम्या काळजान पेटोवन दिवो तुज्या मोगाचो. ना फावो जाल्लो आत्मो म्हजो तुजे तैलां लेता. ना फावो जाल्लो आत्मो म्हजो तुका सेवकत रेखता. तिसरो विशय जावन आसा भुरगीं, तरणाटी आनी युवजनां. आमचे मदें जायतीं भुरगीं आसात, तरणाटी आसात, युवजनां आसात. देवाक आमी अर्घां दिवया. हीं भुरगीं, हीं तरणाटी वाडावळीच्या अंतर आसात. कशें एक भुरगें हायस्कुलांत हांव न्हू कलर ड्रेस युनिफॉर्म काडून कलर ड्रेस घालता की जीव ती कलरफुलूच दिसता. सगळें सोबीत दिसता, सगळें सुंदर दिसता. इंग्लिशान म्हणटा एवरीथींग इज एक्सायटींग, एट्रॅक्टींग एंड ब्युटिफूल. तांकां तांचे इश्ट इश्टिणींचो सर्वस्व तांणी सांगलेलेंत सर्व सारकें. आवय बापूय, आब माय, भाऊ भयणील्ले कोण शाक पडटात. थोड्यांक मोग सर्वस्व जाता. लव इज एवरीथींग. मान गौरव तो सेकेंडरी जाता. थोडे फावटी फ्रेंडशीप उब जाता, एट्रॅक्शन वाडटा, सांगातपण सडटा. जाता कितें म्हळ्यार थोड्या दिसांच्या फ्रेंडशिपा बसत आवय बापायचें उतर गणने करनात, आवय बापाय कळीत करनात आनी तांचेच करची युवजनां कितले आमचे मदें नात. आपणाक लायक केल्ल्या बसत, बरे कमेंट्स दिल्ल्या बसत, थोड्यो घडयो सांगात दिल्ल्या बसत, थोडे हेल्प केल्ल्या बसत, या गिफ्ट दिल्ल्या बसत. तेंच जीवन म्हणून चिंची आतांची भुरगीं आनी तरणाटीं. अशें करून तांचो फुडार तीं होगडायतात. थोड्या दिसाच्या इश्टगते बसत ल्हान तावन सांगात आसल्या आवय बापायकच विसरोवची तरणाटी आमचे मदें आसात न्ही गी.
मोगाच्या तरणाट्या मोगाच्या भुरग्या जिवीत म्हळ्यार कितें? वॉट्स द मिनींग इन माय लायफ? म्हज्या जिवनाचो अर्थ कितें? काल इश्टागत या आकर्शण गी तितलें साकेर जालें गी. कितलो तेंप मुसोर तें आकर्शण, कितलो तेंप मुसोर ती इश्टागत, पूण जिवन तितल्यानच गी. जायते पटी जिवन आमचें कन्फ्यूज जाता. सोम्या जेजूक गेस्से म्हण्यांत कन्फ्युजन जालें. वळवळच्या त्या मरणामध्ये आणि सुखाच्या संसारामध्ये, कष्टा मरणामध्ये आणि अपूर्वेच्या संतोषाच्या कष्टांतून पळापळ घेवच्या त्या सन्निवेशांत, मरणामध्ये आणि संतोषाच्या जीवनामध्ये. पूण ताणें सारकी विसवण केली, बापा तुजी खुशी जावं, म्हजी खुशी न्हय. मोगाळ तरणाट्या भुरग्या, आज तूंय कन्फ्युजनाच्या अंतर आसाय. आतां तूं कितें करताय? हेंच कन्फ्युजन, एक तसो गोंदळ तुमच्या मतींत दवरून तुजें जिवीत तूं पाड करताय गी. चिंतून पळोवया आमचें जिवीत खंय आसा. खाली आमी आशेल्लें मेळ्ळ्या वेळार तो संतोश गी, ह्या आमच्या कश्टांत आमी अर्थ सोदता. सोम्याचो आदार आमी मागया, सोम्याची कृपा आमी मागया. तुवें म्हाका रस्ताना आशेल्लोय कितें सोमिया, कुर्सार तूं मोरताना रगत वारयलें इंदनिया. म्हजो मोग केलोय म्हाका बोगशिलोय लेखमीत नासतना. म्हजो मोग केलोय म्हाका बोगशिलोय लेखमीत नासतना. सांगाता म्हणया ना फावो जाल्लो ओतमो म्हजो तुजे थंयला लेता. ना फावो जाल्लो ओतमो म्हजो तुका सेवकत रेखता. आशेवन राखता सोम्या काळजान पेटोवन दिवो तुज्या मोगासो. आशेवन राखता सोम्या काळजान पेटोवन दिवो तुज्या मोगासो. ना फावो जाल्लो ओतमो म्हजो तुजे थंयला लेता. ना फावो जाल्लो ओतमो म्हजो तुका थंयला लेता. दिबी गेल्या मोगाचें न्हू. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी हर एकली नांव फावो, जावं पुरो हांव याजक, जावं पुरो तूं काजारी, जावं पुरो तूं प्रायवंत, जावं पुरो तूं पिडेस्त, जावं तुरो भुरगें, जावं पुरो तूं तरणाटो. आमी सर्व नांव फावो. आमची कूड अस्कत पूण ओत्मो घट्ट आसा. आमचें थंय स्पिरीट आसा, आमचें तें विल पॉवर आमी म्हणटा हांव आसा, आनी तें आमकां मुखार व्हरता. गेत्सेमनी म्हळ्यांत मागणो केलो जेजू धैर्यान मुखार गेलो. आपल्या इश्टानच ताका विकृत केलें तरी, पातयेनी दवरलें आनी नेगार केलें तरी, सांगात्यांनी सगळ्यांनी पळापळ घेतली तरी, तो एकसुरो जालो तरी देवान ताका दिलेली काल्स ताणें घेतली. ती काल्स कश्टांची, ती काल्स वळवळ्यांची, ती काल्स कुर्साची, ती काल्स जेरबंदाच्या मारांची, आनी ती काल्स नालिसेच्या मरणाची. जाल्यार सोम्यान ताचीं तत्वां सोडूंक ना. इश्टां पासो तो जीव दिवच्या की
व्हरतो मोग दुसरो ना. हांव तुमकां सेवक म्हूण आपयना, बगर हांव तुमकां इश्ट म्हूण आपयतां. काळजांतावन तुमी बक्षिया. उजव्या पोल्याक मारल्यार दावो पोलो तुमी दाखया. दिया पोरोन वमतोच्या मापान दिया. मागा सोदा आनी बडया तुमकां तें मेळटलें. ही सर्व तत्वां आमच्या आपल्या संवसारी जिणयेंत उलयलो जेजू आपल्या मोरणान तो रुजू करता. ते देखून ह्या सक्रामेंतान ह्या विशेवेच्या आल्तारान आजच्या सोम्याला बी आमी आदार मागया. म्हजीं तत्वां कसलीं, म्हाका कितें जाय, आमकां आमी ताका समर्पण दिवया. संपूर्ण तरान समर्पुया मोगाचें नांव. हस्कत खंय आसा, उणेपण आसा, होत मोगट आसा वय, स्पिरीट आसा वय, सकत आसा वय, पूण म्हजी कुडस्कत ताळणेंत हांवें पडन अशें मागणें करूंक जाय. सोम्यान दिली काल्स हांवें घेवंक जाय. न्हय तुजी म्हजी खुशी बगार तुजी खुशी म्हूण हांवें म्हणूंक जाय. आमकांच आमी थोडो वेळ दिबी घालून समर्पण दिवया. सोम्याक आमची बोगनां ताचे लागीं उसारया.
तुमची जाप जावं दी. सोम्या तुका हांव समर्पण दितां. सोम्या तुका हांव समर्पण दिता. सगळी म्हजी जिणी सोम्या तुका हांव समर्पण दिता. सगळी म्हजी कूड सोम्या तुका हांव समर्पण दिता. सगळें म्हजें चिंताप सोम्या तुका हांव समर्पण दिता. सगळीं म्हजीं बोगणां सोम्या तुका हांव समर्पण दिता. सर्व म्हजें संकश्ट सोम्या तुका हांव समर्पण दिता. सगळें म्हजें कुटाम सोम्या तुका हांव समर्पण दिता. म्हज्या दादल्याक सोम्या तुका हांव समर्पण म्हज्या स्त्रियेक म्हज्या भुरग्यांक सोम्या तुका हांव समर्पण दिता. म्हज्या आवय बापयक सोम्या तुका हांव समर्पण दिता. म्हज्या भावंडांक सोम्या तुका हांव समर्पण दिता. म्हज्या दुस्मानांक सोम्या तुका हांव समर्पण दिता. म्हजी मोत पाड करतल्यांक सोम्या तुका हांव समर्पण दिता. आमच्या याजकांक सोम्या तुका हांव समर्पण दिता. आमच्या धर्मिकांक सोम्या तुका हांव समर्पण दिता. आमच्या विगाराक सोम्या तुका हांव समर्पण दिता. आमच्या वस्त याजकाक सोम्या तुका हांव समर्पण दिता. आमच्या फिरगजींतल्या सर्व याजकांक सोम्या तुका हांव समर्पण दिता. आमच्या फिरगजींतल्या सर्व धर्मिकांक सोम्या तुका हांव समर्पण दिता. आमच्या फिरगजींतल्या सर्व कुटुंबांक सोम्या तुका हांव समर्पण दिता. आमच्या फिरगजींतल्या सर्व भुरग्यांक सोम्या तुका हांव समर्पण दिता. सर्व काजाऱ्यांक सोम्या तुका हांव समर्पण दिता. पिडेंत आसलेल्यांक सोम्या तुका हांव समर्पण दिता. उतर प्रायच्यांक पावलेल्यांक सोम्या तुका हांव समर्पण दिता. कश्टां संकश्टांक बली जाल्ल्यांक सोम्या तुका हांव समर्पण दिता. आमच्या सगळ्या राष्ट्राक सोम्या तुका हांव समर्पण दिता. विविध लोकांक सोम्या तुका हांव समर्पण विविध धर्माच्या लोकांक सोम्या तुका हांव समर्पण दिता. विविध संगतींनी मेतेर जाल्ल्यांक सोम्या तुका हांव समर्पण दिता. समस्यांनी वळख जाल्ल्यांक सोम्या तुका हांव समर्पण दिता. कश्ट अडचणीक सांपडलेल्यांक सोम्या तुका हांव समर्पण दिता. म्हाकाच तुका सोम्या तुका हांव समर्पण दिता. सर्वस्व म्हजें सोम्या तुका हांव समर्पण दिता. मुखार भाव भयणीनो, सोमी आमकां आसल्यार पुरो. सोमी आमकां आदार दिता. देखून आमी बसया, किर्तनगरा सांगता ही गीत आमी गावया. किर्तनगर म्हणटा, तूंच म्हजो सर्वेस्परा देवा, तूंच म्हजो आसरो. सोडणेच्या आनंदान तूं म्हाका भरताय. गुण्यावांचें बोक्साने जाका तूं दिताय तो मनीस बागी. जाचें पाताक धुवन काडताय तो मनीस बागी. सर्वेसरा मुखार कोणाक गुण्याव ना, अंतस्करणांत कपट ना, तो मनीस बागी. सोम्या, तूंच म्हजो आसरो, तूंच म्हजो आसरो. सोडूनच्या आनंदान तूं म्हाका भरताय. हें गीत आमी गावया. तूंच म्हजो आसरो, सर्वेस्पर देवा, सडवणेच्या आनंदान भरताय म्हाका. तूंच म्हजो आसरो, सर्वेस्पर देवा, सडवणेच्या आनंदान भरताय म्हाका. गुण्यावांचें बोक्साने जाका तूं दिताय, जाचें पाताक धुवन काडताय तो मनीस बागी. सर्वेस्परा मुखार जाका गुन्यांव ना, अंतस्करणांत कपट ना, तो मनीस बागी. तूंच म्हजो आसरो, सर्वेस्पर देवा, हरवणेच्या आनंदान भरताय म्हाका. तूंच म्हजो आसरो, सर्वेस्पर देवा, सडवणेच्या आनंदान भरताय म्हाका. गुन्यांव म्हजो वळखून घेवन सोम्या हांव येता. पातक म्हजेली पय नासता, दिनपणान रावता. सर्वेस्परा मुखार गुन्यांव वळखता. अशें हांवें म्हळें तेन्ना पाताक बोगसाता. तूंच म्हजो आसरो, सर्वेस्पर देवा,
सर्वोणेच्या आनंदा भरताय म्हाका तूंच म्हजो आसरो सर्वेस्पोर देवा सर्वोणेच्या आनंदा भरताय म्हाका भाऊ भयणीनो सुमी आसल्यार पुरो कितेंच म्हाका उणेना तो म्हाका आसरो सोडणेचो आनंद तो म्हाका दिता पदकांचें बॉक्सांनी म्हाका ताणें दिलां म्हज्या गुन्यांवांचें बॉक्सांनी ताणें लाभयलां आनी आतां म्हजे थंय असल्यो सर्व गरजो विनवण्यो ताचे मुखार आमी दवरया थोडो वेळ मौनपणान करसूं न्हू आमकां कितें सांगूंक आसा मौनपणानच आमी सोम्या मुखार दवरया सोमी म्हाका आयकता कशें सोम्यानच ताच्या बापा लागीं विनंती केली ताजे कश्ट वळवळे ताणें सांगले ताच्या मागण्यान तो मागोंक लागलो म्हजी काल्स निवार म्हणून आनी आतां आमी आमच्यो गरजो ताच्या मुखार दवरया ताचें बळ मागया ताचे सकत आमी जोडून घेवया थोडो वेळ मौनपणान आमी करसुया सात जाल्यार दोळे आमचे दामचे आमची कतकती उर्बा आसा आमचें थंय बरें मौन आसा आमकां सोम्याचो आदार जाय मौनपणान सोम्या मुखार आमी दवरया सर्व मेदी बी केल्या निमाणे प्रार्थन आमी करया प्रार्थुया सिर्गींच्या भोव मोगाळ बापा तुज्या पुता सांगाता हो वेळ आमी करसिलो
तुज्या पुताचो सॅक्रिफीस मुंडो मोडून दिवन येवकारीस घडिल्लें घडीत आमी नियाळ्ळें आनी तुज्या पुता सांगाता थोडो वेळ 1 घंटो भर हांगासर करसून आमच्या जिणे विशांत आमी नियाळ केलें. कशें तुज्या पुतान गेत्सेमनी मोळ्यांत ताच्या मुखल्या जिवना विशांत ताच्या मिसांवा विशांत तें नियाळ करन तुज्या मुखार समर्पण दिलें. तशेंच आमी विविध वर्गाचे विविध वाडावळीच्या हंताचे आमी आमचे कश्ट वळवळे तुज्या मुखार दवरून एकामेकाक समजूंक प्रयत्न केलें आनी अशें ताळणेंत सांपडनाशें आमी मागणें केलें. बापा तुजी खुशी जावं न्ही म्हजी खुशी. म्हज्या सालत्या जिवितांत म्हज्या कुटुंबा जिवितांत म्हज्या येजकी बेसांत म्हज्या सामाजीक जिवितांत म्हज्या वेवहारीक जिवितांत सबार संगती घडटात. बापा साध्य जाल्यार ही काल समजीत हांव निवराय म्हणून आमी जायते बोटे मागणें करता. बापा तुजी खुशी जावं. आमच्या सालत्या जिवितांत आमी तुजेर विश्वास दवरूंक तुज्या पुताची शिकोवन ती जाणा जावन तशें जियोंक आनी अशें आमची तेंतसांवां पयस करूंक ह्या तेंतसांवांक आमी फूड करूंक आमकां बळ दी. आमचे वयले सर्व कश्ट सर्व मोडां तूं निवराय मोगाच्या बांदान तूं भर. सदांच विश्वासी रावूंक आमच्या बेसाचे कायदे पाळूंक आमकां दिल्ली जबाबदारी पाळूंक आनी तुज्या मोगांत रावंक आमकां आदार दी. तुजी कृपा आमकां दी. हे आमी मागता गेत्सेमनी मोळ्यांत कश्टारल्या आनी वळवळे बगून तुजे थंय एक जाल्ल्या तुज्या पुता जेजूचे नांवी. भाव भयणीनो आमी वेळ करशिल्लो सादी जाल्यार तुमी बसचें. या तुमी घरा सकाळ उठोवन हेरांक उपाद करनासतना आवाज करनासतना तुमी वशी येत.